आमच्या ताळ्यान भोव मधुर नादा गीत काव्या सर्गी बापाक भोग आनंद लागी सरिया मोगान पयस करून रुदान धन्या देवाक आमच्या करया वंदन सोम्याचे नाव हरसिया गावान गांव गाजोया महिमा ताची नावाडया काळजान तावन वर्णिया सोम्याचे नाव हरसिया गावान गांव गाजोया महिमा ताची नावाडया काळजान तावन वर्णिया मोगाचनो देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्ता म्हूण मागता आनी ह्या पूर्ण शेताक ह्या मिसाच्या बलिदानाक नोवेनाक आराधनाक हांगासर जमलेल्या तुमकां सगळ्यांक हांव मोगाचो मानाचो येवकार मागता आयचे दिसाची देवस्तुती चलोवन व्हरूंक आमचे संगी आसात सैरे याजाक मनादी बाप हॅरी डिसोजा आत्मीक डिरेक्टरो ग्लॅडसम होम फॉर स्टुडंट मायनर सेमिनरी मंगळूर थंय जावन आयल्यात म्हजे सांगाती याजाक गांवान मोगारनाडचे बिदर मिसांव गांवांत गुलबर्गा दियेसीजेंत जायतीं वर्सां वावर केल्ले याजाक जावन आसात पदरा हांगासर आसा आयचे दिसा आमकां मागोवंक ते कुमो करतले ते देखून तुमच्या सुमेस्ताच्या दरपेन मानादी बाप हॅरी डिसोजा तांकां हांव मोगाचो मानाचो स्वागत म्हणटा आयचे दिसाची मिसाची बलिदानाची तेसावां सभा जाणांक तांच्या जिवितान लाभलेल्या बरेपणा खातीर अर्गाम दावन हे मीस भेटयतात गिल्बर्ट फर्नांडीस बचपे रॉबर्ट रेगो आनी कुटाम किन्निगोळी लॅन्सी पिंटो हॉस्पेट वाल्टर आनी तलोबो उर्वा जुलियाना बार्बोजा किन्निगोळी मेरी पिंटो निरुडे जेसिंता सिक्वेरा बचपे विलियम रेमी हॉर्ता गोवा अश्विल्ला रोड्रिगस मादा तेरेजा वाडो जॉयल रेगो निड्डोडी गिल्बर्ट हेल्डर्ट पिंटो कुप्पे बदाव शैलेश डिसोजा आनी कुटाम निड्डोडी अरुण ताच्या जल्मा दिसा संदर्भी केंचेने केरे देवदीन सिरिल डिसोजाच्या आत्म्या बसून मीस पेटयता रुफिना कॅस्टलिनो निड्डोडी देवदीन मॉली लोबोच्या आत्म्या बसून मीस पेटयता दिव्य डिसोजा कुलशेखर देवदीन मार्गरेट मोंतेरोच्या आत्म्या बसून मीस पेटयता लीना डिसोजा कुलशेखर तशेंच कुटुंबांत देवदीन जाल्यार सर आल्मा बसून मीस पेटयता विन्सेंट गोवियस हॉस्पेट प्रिन्सिया डिसोजा किन्निगोळी हीं तेसावां ह्या सर तेसावां खातीर ह्या बलिदान वेळी आमी मागता आसतना आमची वैयक्तीक अर्ग मागणी देवा थंय उबारया आमच्या कुटुंबाची आमची वैयक्तीक तेसावां सर्वेस्परा देवा थंय आमी उबारया आनी आज आमी विशेश तरान आमी मागया मोगाचेनो आज आमचें तेसांव जावन आसा गांवांत तशें परगांवांत बरें काम मेळचे खातीर कित्याक म्हळ्यार हांगासर पूर्ण शेतांत सबार तेसावांक एक बऱ्या कामा खातीर तशेंच परगांवांत आसलीं सबार जाणांनी म्हजे लागीं एक बरें काम मेळचे खातीर मागोवंक विचारलां तर आज आमी सांजूद ताद्देव आमच्या पात्रोन सांता मारी पात ह्या भोंवडां खातीर आमी मागया तांच्या जिवितान आशिल्लें एक बरें काम तांकां लाभचे खातीर आनी त्या मारी पात तांकां दिसपरतो ग्रास कुटुंबाचो दिसपरतो ग्रास लाभचे खातीर अर्थीक परिस्थिती तांची अभिवृद्धी जावचे खातीर ह्या मिसाच्या बलिदान वेळी आज आमी विशेश तरान तांचे खातीर आमी मागया मोगाचेनो फाटल्यान कोणाक जागो ना जाल्यार हांगासर मुखले बांकली आसात मुखार येवन तुमी बसकाक जय म्हणी तुमचे लागीं उपकार मागता आमी मुखार सरया हे मिसाचें बलिदान भेटोवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा सोमो आणि पुत्र आत्म्या सजगपड तुमचे सोवे आसो जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो देव जावन आसा सर पदवेदार बॉक्सारेचो दातार तो आमचो मोग करता देखूनच ताणें आपल्या एकल्याच पुताक जेजूक ह्या संवसारीत धाडलो जेजूच्या पुरगळजिणे वेळार ताणें साबारांक आपयल्लें पूण थोडे ताका भोव लागशिल्ले जावन आसले तांचे पैकी आज आमी हांगासर आसांव सांजुजाच्या मानाक मान करूंक थोडो वेळ ताचे सांगाता करसूंक सर आमचे गज्जो ताच्या मुखार दवरूंक आमी हांगासर आयल्या कित्याक
जेजूक तो भोव लागशिल्लो जावन आसलो. चड आनी चड मागण्या मुखांत्र देवाक तो वळखलो मात्र न्ही. जेजू ते भावार्थान ताचो सांगात ताणें केल्लो. आज त्या सांता मुखांत्र आमी मागल्या वेळार खंडीत देव आमच्या मागणी आयकता. जेजू आमच्या मागणी आयकता. जे कितें आमकां गरज आसा तें तो खंडीत फावो करता. आज आमी प्रत्येक रितीन परगांवांत वावर करच्या तशेंच वावराक राखोवनाच्या सर्व व्यक्ती पासून आमी मागया. सरस्पर देव ताका आशिर्वादांनी भरोवन दी. जे कितें तें आशितात तें तांकां फावो करून दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. जायते फावटी देवाच्या उतरा प्रकार आमी जियोंक ना. देवाचेर खरो भावार्थ आमी दवरूंक ना. देखून देवा लागचें एकामेका लागचें बॉक्सांनी मागून सांगात आमी म्हणया. हांव पातकी सर्वपदरा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या विचारून सांगता. मनान चिंतन तोंडान उच्चारून वायट आदारुनी बरें सडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या पासून बेगीन सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, दम दो तो सांजू जाता देवा वरवीं तुका वळखूंक तुवें आमकां फावो केलाय. ताच्या मागण्याच्या आदारान चड आनी चड मनशां तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ताक भावार्थान मांडून घेवन तुका वळखूंक फावो कर. आनी अशें अख्खे पृथ्वीर तुजी पवित्र सभा वाडत वचो. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना. इजाइया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वसाप. जोतेमाचो पूत आनी उजियाचो नातू आहाज जुदाचेर राजवट चलयतालो तेन्ना आरामाचो राय राजून रेमेलियाच्या पुता इस्रायलाच्या राया फेका बराबर जेरुसलेमाचेर आक्रमण करूंक गेलो. पूण ताचेर आक्रमण करूंक तांच्यान जालें ना. आराम एफ्राइमा सांगता मेळ्ळा म्हूण दाविदाच्या घराण्याक खबर मेळ्ळी तेन्ना रायाचें काळीज आनी लोकांचीं काळजां रानांत जडा वाऱ्यान हालतात ते भशेन हालोवंक लागलीं. तेन्ना सरेस्परान इजाइयाक म्हळें, तुज्या पुता शहर एशुबाक घेवन वयल्या तळ्याचो कालवो सोमता थंय मडवळाच्या शेताशी वेता त्या रस्त्यार आहाजाक मेळोवंक वच आनी ताका सांग, सत्राय कर आनी शांत राव. ह्या दोन दुवरतल्या लांकडा कुडक्या बसोत राजोनाच्या आरामाच्या आनी रेमेलियाच्या पुताच्या क्रोधाक लागून भियेनाका. कित्याक आरामान एफ्राइमा आनी रेमालियाच्या पुता सभे तुजे विरोध मांडणी केल्या म्हणून जुदाच्या प्रदेशार दाड घालुया, ताजो नाश करुया, तो आमचे अधीन करुया आनी थंय ताबेलाच्या पुताक राय कसो प्रतिश्ठीत करुया. देखून सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, हें जावचें ना, हें घडचें ना. कित्याक आरामाची राजधानी दामास्क आनी दामास्काचो अधिपती राजन आनीक 65 वर्सांनी
एफ्राइमाचो नाश जातलो आनी तें राष्ट्र आनीक उरचें ना. एफ्राइमाची राजधानी सामारिया आनी सामारियाचो अधिपती रेमेलियाचो पूत. तुमी बाबार्तांत तीर रावनात जाल्यार तुमी तीर उरची नात. देवाचें उतार हें. देवाच्या शहरान ताका मान फावो कितलो. तासो पवित्र दोंगर उन्नासो बीन आके प्रितुमेसो तो आनंद. देव प्लेशे सियोन पर्वत उत्तरेचो खरो दोंगर वर्त्या रायाचे शेर. हांगा ताच्या कोट्या मोदे आपुणूच ताचे गट बुरूस म्हूण देवान दाखोवन दिला. देव प्लेशे सदांकाळ राखता. देव प्लेशे आज तुमची काळजां धारण करिनाकात. भागार सर्वेस्पराचो ताळो आयकायात. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मातेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. उपरांत ताणें जायतीं आसऱ्यां केलीं त्या शहराक वचोन देवातय ती पाटी परतोंक नात देखून तांकां तो बेस्तावंक लागलो. हा कितली भिरांकूळ जातली तुजी स्थिती हे करोजेना. हाय तुका ये बेसायदा तुमचे मदें केल्ली ती आसर्या तीर आनी सिदोन शहरांनी केल्ली जाल्यार थंयचो लोक खंयच्या काळा गोनी वस्तूर न्हेसोन आनी आंगार गोबर घालून आपली जिणी बदलतो. देखून हांव तुमकां सांगता जडतेच्या दिसा तीर आनी सिदोनाच्या लोकांक तुमचे प्रास चड काकुळतो लाभतले. आनी तूं काफरनांव आकाशाक चडटले म्हूण चिंताय कितें. पाताळाक तूं शेवटतले कित्याक तुजे ते केल्यात ती आसर्या सोदोमात केल्ली जाल्यार आजुनूय ते उबे आसते. देखून हांव तुमकां सांगता जडतेच्या दिसा सोदोमाच्या गांवांक तुजे वरन चड काकुळतो लाभताली. देवाचे उतर हे वखणी तुका ख्रिस्ता. जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, देवाच्या उतराक मान करिनासतना देवाच्या उतराची निर्लक्ष्य केल्यार कितें जाता म्हणल्या विशयांत
आयच्या वांजलांत जेजू आमकां जागयता. हेब्रेयांक बरयल्या 4थ्या अध्यायांत 12व्या वळींत आमी अशें म्हूण वाचता, देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक, ते 2 दारेच्या पाजल्ले तालवारी परिकय, प्राण आनी आत्मो, संद आनी हाडाचो सार मेकळें करूंक शकता. तशें म्हळ्यार देवाचे उतार सक्तेन भरिल्ले. देवाच्या उतराक जीव आसा. देवाच्या उतराक बळ आसा. जे कितें आमी म्हणटा, जे कितें आमी उलयता तें सज जाता. देखूनच जेजू आयच्या वांजलांत म्हाका आनी तुमकां सर्वांक जागयता. देवाचे उतार आमी इन्कार करूंक नजो, बदलाक तें आयकून त्या प्रकार जियेल्ल्या वेळार मात्र देवाची भुरगीं जावंक आमकां साध्य जाता. आदम आनी एबेच्या जिणेचेर एक दिश्ट घाली तर देवाचे उतार तांणी निराकारले. देवाच्या उतरांत ती पयस पावले घडीत आमकां उगडासाक येता. देवान आपल्याच मोगान ताच्याच सरक्यान आनी स्वरुपान मनशाक रचले म्हणटा देवाचे उतार. उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 1 वळ 20 आनी 7. देवान मनशाक ताच्याच सरक्यासो आनी स्वरुपाचो जावन रचलो म्हळ्यार ताचोच मोग ताणें ओतलो, ताचोच स्वास ताणें तांकां दिलो. देखून थंयसर कसलेंच व्यत्यास नातले. देव आनी मनीस सामा सारको जावन नासलो. देवान त्या मनशाक सक्कड दिलें, स्वातंत्र्य दिलें. कितेंय खावयेत, कितेंय करयेत, खंयसरी वचोवेत वचयेत, कितेंय करयेत. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, देवान एक कंडिशन घालें. थंयसर एक रूख आसा, त्या रुखा लागीं तुमी वचनाकात, त्या रुखाचें फळ तुमी खायनाकात. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, देवाचें उतार त्या एका रुखाचें फळ तांणी खावंक नजो आसलें. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, देवाचें उतार म्हणटा आदाम आनी येव त्याच रुखाचें फळ ती खातात. देवाच्या मोगातान पयस वेतात मात न्हय, देवाच्या उतराक विरोध ती येतात. पयल्या पाताक हांगासर उपजालें. देवाच्या उतराक मान ताणें दिवना. देवाच्या उतराक गौरव ताणें दिवना. बदलाक देवाच्या उतरांत ती पयस केली. देखूनच देवाच्या उतार म्हणटा देव आदाम आनी येवेक त्या गार्डनांत त्या तोटांत भायर घालता. कित्याक देवाचे उतार तांणी मानूंक जाय आसले ते तांणी मानूंक ना. सैतानाचे उतार तांणी निराकरूंक जाय आसले तशें तांणी करूंक ना. बदलाक सैतानाचे उतार ते आयकले, देवाचे उतार ते आयकोनात. देखूनच पाताक आयले. आदाम आनी येव त्या वर्तांत भायर गेले. दुसऱ्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, लोट अब्रामाचो बासो तोय देवाक मोगाचो जावन आसलो. कित्याक अब्रामाचो देवान मोग केल्लो. अब्राम विश्वासाचो पितामह म्हणटात, ह्या भावार्थाचो बापूय तो जावन आसलो. लोट ताची सांगत आसलो, देखून लोट असोय मोग केल्लो. देव लोटाक आनी ताच्या कुटुंबाक राखोवंक आशेता. पण हांगासर तशेंच लोटाची बायल देवाचे उतार मिकवाता या मिरवाता. देवदूत म्हणटा तुमी आतां हांवें सांगचें त्या गांवांक वचा, कित्याक सोदोम आनी गोमोरा हांव नाश करता. तसो लोक पातकांत जिवन आसा, देखून तांकां हांव नाश करचेर आसा. देखून लोट तुज्या पत्नीक तुज्या भुरग्यांक घे आनी पयशिल्ल्या त्या एका गांवांक वचा. पूण देवदूत एक जागोवन दिता, तुमी वेता आसतना पाटी पळोवंक नजो. सीधा तुमी तुमच्या गांवाक तुमच्या जाग्याक वचा, पाटी घेवन पळयनाकात. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, हांगासर लोटाची बायल देवाचे उतार मिरवता. देवाच्या उतराक विरोध वेता. ती इल्ले मुखार वचून पाटी घेवन पळयता, कितें जालें गे म्हज्या गांवांक म्हूण ती पळयत आसतना देवाचे उतार म्हणटा ती थंयच मिठाचो खांबो जावन परिवर्तन जाता काय. म्हळ्यार देवाचे उतार मिरवल्ल्या वेळार शिक्षा फावो जाता.
तशेंच इज्रायल पोच जाय आमकां कळीत आसा जायत्या संदर्भार देवाच्या उतरांत हांव ती पयस केल्ली देवान ताचो मोग केलो देवान एक पर्जा विसरली पूण ती पर्जा देवाचो मोग विसरता तवळ तवळ पातक करता आनी देवा हांव पयस बेता सिनाय पर्वतात हांव पाटी बेता आसतना बासेल्या गांवाक लागीं लागीं ते पावता आसतना लोक देवा विरोध आनी मयची विरोध शिरापता आमकां ह्या गांवाक तुवें कित्याक आपोवन हाडलें मयजेक तो शिरापता थंयसर आमी इजिप्तांत बरें बरें खाण खावन आसल्या हर एका दिसा आमी मांसाच्या जेवणांनी आमी जेवण आसल्या हांगा कितें आसा सुकें मान ना तितलेंच हांगा आमकां सारकें पियोवकी उदक ना म्हणून लोक देवाक आनी मयजेक इन्कार करता आसतना देव तांचे रागा जाता आनी विकाळ जीवदाळ तांच्या मदें धाडटा आनी ती जीवदाळ साबाराक सापता आनी साबाजन मोन पावतात म्हणटा देवाचे उतार मोगाच्या भावना आनी भयणीनो देवाचे उतार ते मिरवोन गेले देवाच्या मनशाक ताणें इन्कार केले देखूनच देव थंयसर विकाळ जीवदाळ धाडटा आनी तांकां नाश करता साबास जाण थंयसर मरण पावतात म्हणटा देवाचे उतार आनी निमाणे मोगाच्या भावना आनी भयणीनो सोदोम आनी गोमोरा देवाच्या उतराक विरोध बसोवन पातकी जिणी जिवन आसले देखूनच देव ते शहर नाश करूंक प्रयत्न करता आनी ह्या वेळार अब्रामाक एक खबर दिता कित्याक अब्रामाक ताणें सांगलें तुजे तो एक व्हडली संतता वासा करता दर्याच्या वेळेर आसच्या त्या रेवे बरी तुजी संतता वाडयता मळपर आसले त्या नेखेत्रां बरी तुजी संतता वाडयता म्हणून देवान अब्रामाक सांगलें पूण हांव आतां सोदोम आनी गोमोरा शहराक नाश केल्ल्या वेळार साबार लोक मरण पावतलो आनी अब्रामाक बेजार जातले म्हणून देव अब्रामाक सांगता हो शहर हांव नाश करूंक पायसरता मोगाच्या भावना आनी भयणीनो हांगासर अब्राम देवा कडेन उलयता तो लोक देवाच्या उतराक विरोध केलो देखून देव ते शहर नाश करूंक पळयता आनी तशेंच करता ते शहर नाश जाता हांगासर आमकां एक संगत कळी जाता देवाच्या उतराक विरोध केल्ल्या वेळार देवाच्या उतराचेर पातयेन नातल्या वेळार आमचे नाश तशेंच जातले म्हणून आयच्या ह्या वांजला मुखांत आमकां कळी जाता देखूनच मोगाच्या भावना आनी भयणीनो देवाचे उतर आमकां म्हणटा आमी जिणी बदलूंक जाय खंय नवी जिणी जियोंक जाय खंय तो वळो देवाची मोगाळ भुरगीं जावंक आमकां साध्य जाता कित्याक जेजूच्या पुरगट जिण्या वेळार ताणें सांगिल्लें पयलें उतर तेंच माथेवाच्या 4थ्या अध्यायांत आमी वाचता पातकी जिणी बदला बरी जिणी जियेया पातकी जिणी बदला आनी सर्गीचें राज आपणाया केदाळ हांव बदलता केदाळ हांव नवो व्यक्ती जाता केदाळ देवाच्या उतराक हांव मान दिता तो वेळ हांव सर्गीच्या राजाचो व्यक्ती जाता पातकी जिणी बदललेलो एक व्यक्ती जोणाच्या 3ऱ्या अध्यायांत आमी वाचता 6व्या वळींत निनिवे सोराय जोना थंयसर सुवार्ता परगट करूंक येता पयले फावटी तोय निराकास दिता देवाच्या उतरा प्रकार तो वचना जोना प्रवादी देखून ताका शिक्षा मेळटा पूण दुसरे फावटी तो देवाचे उतार परगटून गेल्ल्या वेळार निनिवे सोराय मातणे सक्कड लोक ताचे पातकी जिणी वळखता आनी गोनी वस्तू न्हेसोवन गोब्राच्या फोंडांत बसता म्हणटा देवाच्या उतार कित्याक पातकी जिणी आमी जियेल्या आनी पुणी आमी परिवर्तन जावंक जाय आनी पुणी आमी नवे व्यक्ती जावंक जाय म्हणल्या आशेन निनिवेचो राय मातणे सक्कड लोक जानवरां सयत उपास करतात खंय आनी गोणी वस्तू मनशां गोणी वस्तू न्हेसोवन गोब्राच्या फोंडांत बसोवन आसतात कित्याक तांणी पातकी जिणी बदलूंक प्रयत्न केल्लें पयल्या रायाच्या 20 आनी 1 अध्यायांत आमी हें वाचता आहाब राय नाबोताच्या दाका मळो ह्या नाबोताचो दाका मळो ताणें आपणो जखन घेतल्या उपरांत स्वाधीन केल्या उपरांत प्रवादी येवन एलिया प्रवादी ताका म्हणटा तुवें मोस केलाय नाबोत म्हळ्यार एका सामान्य मनशाक तुवें मोस केलाय त्या देखून देव तुजे नाश करतलो म्हणल्या वेळार आहाब राय तशेंच गोणी वस्तू न्हेसता खंय आनी गोब्राच्या फोंडांत बसता म्हळ्यार आपल्याची पातकी जिणी बदलूंक तो प्रयत्न करता आनी हांगासर निनिवेचो राय बाचाव जाता आनी निनिवेचो सक्कड लोक बाचाव जाता आनी हांगासर आहाब राय आपणाच्या पातकाक बॉक्सन जोडल्या खातीर देव ताचे
भक्तीपण मांडटा आनी ताका बक्षिता आनी जें कितें आपूण ताका करूंक जाय म्हूण आशेता तें तो पाटेकान घेता कित्याक जिणी बदलिल्ल्या वेळार देव ताचें मन बदलिता म्हणलें आमकां कळी जाता. कोरिंथकारां बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत 15व्या अध्यायांत 9व्या वळींत सांत पावल येन्स म्हणटा, हांव धर्मदुता मदें कानिश्ट सोम्येचो शीस म्हणून की हांव योग्य न्ही ताणें म्हाका विंचला. एका काळार तो क्रिस्तांवाक विरोधी जावन आसलो, जेजूसय दुस्मण जावन आसलो. कोण सकट सांगात म्हणून मागणें करतात ताका सगळें की नाश करूंक भायर सरलेलो. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजूचें दर्शन ताका दामास्काच्या वाटेर मेळिल्ल्यानच सावलो परिवर्तन जाता, नवो व्यक्ती तो जाता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आज आमकां एक विशेष आपोवणें. पातकी जिणी सांडून नवी जिणे जियोवंक, देवाचें उतर आयकून त्या प्रकार जियोवंक आयचो वांजेल आयची देवस्तुती आमकां आपण दित आसतना आमी आमच्या दिसपट्ट्या जिणेंत देवाचें उतर वाचचें मात्र न्ही, त्या प्रकार जियोवंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. सांगत आस नवी जिणी जियोवंक, आदली जिणी सांडून नवी जिणी जियोवंक जेजू आमकां उलो दित आसतना हांगासर जमल्या आमी सर्व पासत आनी सांगत आस ह्या माध्यमा मुखांत्र या रेतीरेंत या नव्यानात भाग्यवच्या सर्व पासत आमी मागया. प्रत्येक जावन परगांवांत आसलेल्या आमच्या भाव आनी भयणी पासत जायत्यांक कामना सभाजन म्हणटात आमच्या खातीर मागा फादर, कामना आमच्या खातीर मागा फादर म्हणटात त्या सर्व व्यक्ती पासून आमी मागया. सरस्वती देव तांकां आशिर्वादांनी बरोवन दी. जी कितें ती तांच्या कुटुंबांत तांच्या जिणेंत ती आशेतात ते तांकां फावो करून दी म्हणून आमी मागया. आमेन. दुर्बळीत आमची जिणी तुवेंच दिलेली सर्देनी घेवन आयल्या कालतेपणी नितळ निर्मळ मनी. जेजू आमच्या सोम्या संगी जमल्या तुजे लागी मानून घे ओपून घे एकूण आमची ही काणी. स्वीकार कर मोगळ बापा आमकां सर्पिता तुका. हुंड्या वायना सवे घे तूं आमकां बर आमचें जिवीत मोगान तुज्या. म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पोद्योदारा देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. हे तुमच्या रक्ताचे बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेत आमच्या परिशुद्धाच्या भावा सरेस्वर मानून घेव. सर्वेस्परा भाग्यवान दमदुता सांजुदान आपणाक आपयलेल्या जेजूच्या मोगान भरोवन ताची सडवण परगटूंक संतोशान आपलो जीव कसिलो आनी रागात वारायले. ती सडवण आमच्या काळाच्या मनशाक कळीत करूंक आमी तुका आतां भेटयता. त्या आमच्या सडवणेच्या बलिदाना वरवीं आमकां उर्बा आनी बोळ दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पोद्योदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांतय आमी तुका दिन वासूंक फावो. वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो तुजी पवित्र सभा पोचकायची कुणा जावन ह्या संवसारान सदां उरच्याक आनी सर्गीचे शिकोवन सगळ्या मनशाक परगड करच्याक तुवें ती दमदुतांच्या बुन्यादेचेर तीर आनी घट बांदून दवरल्याय. देखून आतां विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गीच्या दळबरां सांगाती
संतोषान तुजी स्तुती गायता. Povi दरबारांचो सर्वेस्वर तू, सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रागात. आपले कुशीन कस मोरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणचे. तेच परी जेवण जातेस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रागात. पातकाचें बॉक्साना मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें, हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सोगुटू परगोटूया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्या येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुणा जिवानपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उडो आनी सोडवडेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी स्तुती करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगियन बापा, पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनः जिवानपणाचो बरवो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मैपासान तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव का मरिये देवाच्या माये सांगाता, बगयोन झुजे तिचो पती, बगयोन दमदता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांजूदता देवा बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. आनी सांगता तुजी माई मागोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पोता वरवीं. त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एक पोना सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदर आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान दवरून सुम्यान शिकयलेले ते मागणे सांगता भक्तीन म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सगळ्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां बगस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार.
सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली आनी वरांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी सर्गेचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बोरवोशान त्रेक चल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटय कित्यार अस्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतां तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो एकामेकाक शांती दियात क्रिस्ताची शांती. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकृत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकृत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळयात ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जिवनाक आपयल्यान ती आमी सर्व सौभागी सुम्या तुमचे धर्मचे भाग म्हाका भावना पोंच्याका उतरांच म्हाका बरी भलायकी मेळटली. Tu somia बरवोसो तू सोम्या भद्रासो रक्षक तू जय दिवसो जिन येजूचा जय दिवसो Tu somia बरवोसो तू सोम्या भद्रासो रक्षक तू जय दिवसो जिन येजूचा जय दिवसो. बेना कसले संस्कार जाल्यारी वारे वादळ भोंवती उठल्यारी फांकय उजवाडतय मुझे तुजो तुझे सोम्या बरवोसो तू सोम्या बरवोसो तू सोम्या भद्रासो रक्षक तू जय दिवसो जिन येजूचा जय दिवसो. प्रार्थोया. भोवमोगाळ बापा बागेबान जुता देवाच्या जैतिवंत मरणा पासत ह्या नव्यानाच्या दिसा हो संस्कार आमी संभ्रमला तातूंत घेतिल्ल्या तुज्या पुताच्या मायमेवन कुडी रक्ता वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर आनी ताच्या भाशेन मोरा पर्यंत तुज्या मोगांत आनी सेवेंत आमकां तीर करून दवर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सुमेस्त आमी बसया. मोगाच्यानो परत एवटी तुमकां सुमेस्तांक भक्तिकांक ह्या सांजूद देवाक समर्पण केल्ल्या ह्या पुणशेताक मोगाचो मानाचो स्वागत म्हणटा. हांगासर एका मंगळारा सकाळीं 7:45 वरार तेर्स 8 वरार मीस 9 आनी सक्रामेंताचें आराधन आसतलें. उपरांत 10 वरार कुमसारां 10:15 वरार परत तेर्स 10:30 वरार मीस 9 आनी सक्रामेंताचें आराधन. उपरांत आयिल्ल्या सर भक्तिकांक हांगासर जेवणाची मांडावळ आसा. स्टॉलाक भेट दिवन आत्मीक आनी भक्तीक वस्तू घेवं येत. सीडी गरजेक पडचे बूक
इमाज्यो कोंतां बेंतिन्यो स्टॉलान मेळटाच असो फायदो तुमी जोडयेत. डिवायन मेडिसीन गांठीदुखीक गॅस्ट्रीक पिडेक भुरग्या पिडेक संबंदी वखदां आमच्या फिरगज दफ्तरान मेळटात. कोणाकी जाय जाल्यार ती घेवन तुमी फायदो जोडचो. कोणाकी मिसां आनी त्या सवांग हांगासर दिवंक आसा जाल्यार आमच्या दफ्तरांत दिवची आनी आमी तुमचे खातीर मागता. तशेंच हांगासर कावन्सिलिंगाची कोणाकी गरज आसा जाल्यार विशेश करून हप्त्या मदें आमकां फोन करून आयलें जाल्यार आमी तुमकां मेळटा. तशेंच आज कोणाकी मेळोंक जाय मागणें करूंक जाय जाल्यार अवकाश आसा. पूण शेताच्या अभिवृद्धी खातीर तुमी दिवचें मोगाचें दान आमी स्विकार करता. फिरगजीच्या दफ्तरान तुमी दिवचें. मंगळाराच्या जेवणाक स्पॉन्सर वा प्रयोजक रावोंक तुमकां आमी आपोवन दिता. सगळें स्पॉन्सर जायना तर तुमच्या कुशेचें दान आमी संतोशान स्विकार करता. तुमी दिल्ल्या दाना वरवीं हांगासर दनपाराचें जेवण तयार करूंक आमकां साध्य जाता. तुमच्या घरांनी काजारां जल्मा दीस जुबल्यो कुमगार असलीं बरीं कामां कार्यां आसतना ह्या पुणशेताचो उडाव दवरा. त्या लेखार जेवणाक आदार दिया. हांगासर आयिल्लीं भक्तिकां जेवतना खंडीत तुमचे खातीर मागतलीं आनी ताचे की चड आमी तुमचे खातीर विशेश तरान एक पटी मागतले. हांव आमच्या पुणशेताचें पत्र यात्रीक जावन आसा. हाचें ह्या वर्साचो अंको सप्टेंबर म्हयन्यांत मोती साहेबांच्या फेस्ता वेळार आमी पायस करतले. त्या देखून तुमच्या जिवितांत सांजूद देवा मारिपात तुमकां लाभलेलें कितेंय बरेंपण आसा जाल्यार तुमी ल्हानकन बरोवन दिता जाल्यार ह्या मॅगझिनाचेर आमी पायस करता. तशेंच कोणायकी तुमकां जायरातां दिवंक मन आसा जाल्यार तुमच्या कुटुंबांत कितेंय बरी फालीं जाल्ली त्या संदर्भार ह्या पुणशेताक ह्या यात्रेक बुकाक कितें कुमो करूंक आशेता जाल्यार तुमी जायरातां दिवन तुमचो पाठिंबो दिवंक तुमकां आमी उलो दिता. ऑक्टोबर म्हयन्यांत हांगासर वार्शीक परब आनी प्रत्येक जावन आमकां सांजूद देवाक समर्पण केलें. ह्या पुणशेता फिरगजेक वज्रोत्सव 60 वर्सां ह्या वर्सां सोंपतात आनी त्या देखून आमी दाबाचो संभ्रम ऑक्टोबर म्हयन्यांत चलोवन व्हरता. ह्या संदर्भार हांगासर सामुहीक काजारां आसात. त्या देखून कोणायकी तुमकां वा तुमच्या कुटुंबांत कोणायकी ह्या सामुहीक काजारा वेळार हांगासर लग्न जावंक मन आसा जाल्यार तुमचीं नांवां आतांच दफ्तरान दिवचीं. आयच्या दिसा हांगासर येवन मिसाचें बलिदान भेटयलें. अपूर्बायेचो देवाच्या उतराचो नियाळ आमकां दिलो आनी मुखार आराधन चलोवन व्हरतात. मनादी बाब हेरी डिसोजा तांकां तुमच्या सुमिस्तांचे तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. तांचो उपकार आठयता. आयच्या दिसा हांगासर आमकां जेवणाक दान दिल्लीं सभाजना भाव भयणी आसात. तांचो हांव उगडास करता. तांचो उपकार आठयतना तांणी हांगासर मुखार येवन आयचो प्रधान याजक मानादी बाब हेरी डिसोजा तांचे जावन ही मानाची वात कानगे जाय म्हूण हांव तुमचे लागीं उपकार मागता. रिनीटा आनी नताशा रेगो किन्निगोळी दुबय आयच्या दिसाचे नॉन वेज जेवणाचे स्पॉन्सर तांणी केला. तांणी हांगासर मुखार येवचें. कोणी आसा जाल्यार ही मानाची वात तुमी घेजय म्हूण तुमचे लागीं उपकार मागता. तशेंच एल्डन मेलरॉय सिक्वेरा मादा तेरेजा वाडो आयच्या दिसाचें ऑर्न आमकां दान दिलां. तांणी मुखार येवची मानाची वात घेवची. मगदलेन डिसोजा खटील, जेनिफर अरुण साल्डाना आड्ड्यार, मेलरिक मेलिरा क्रास्ता किन्निगोळी, प्रिसिल्ला क्रास्ता बचपे. तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमचो उपकार आठयता. सांजूद देवा मारिपा तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आज आमी विशेष आशिर्वादां मागता. वाद दिल्ल्या पाद्राबाकी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आयच्या दिसा जेवण तयार करूंक आमकां कुमो केल्या मादा तेरेजा वाडो. मादा तेरेजा वाड्याची गुरकार्न प्रतिनिधी वाड्या घरांक तांणी दिल्ल्या सेवे खातीर आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आज कारण ना, काल राती गेल्लो मस्त कश्ट जाले हें जेवण तयार करून जाल्यार तांणी मोगान जायतीं जाणां येवन हें जेवण आयच्या दिसा तयार केलां. त्या देखून तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. उपकार आठयता. दिमी घालया. नोवेनांत आमी बगिदास जावया. पात्रोन सांजता देवा आमचे पासो विनाती कर. पात्रोन सांजता देवा आमचे पासो विनाती कर. पात्रोन सांजता देवा
आमचे पासोद विनाती कर. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. भाव भयणीनो, सर्गीचो आमचो मोगाळ बाप आमचे मागणे आयकता. बघेव जूद उता देव सर्गराजान जेजूच्या जिवनपणाच्या महिमेत आसून आमचे वचोन विनंती करता. सांज जूद उता देव आनी हेर सांत भक्त प्रत्येक जावन मोरी आमची सर्गींची माय आमचे मजतीन जेजू आमच्या एकमात्र मध्यस्थ मारिपात आमी सांगता मागया. सोमया जेजू क्रिस्ता, तूं आमचो मध्यस्थ आनी देवाच्या घराण्याचो व्हड भाव, तुका आमी आमचे हे मागणे भेटयता. तुका आनी धर्मदूत जूद उता देवाक आसलेल्या प्रत्येक इश्टागतीचो आमी उगडास करता. बघेवन ता देवाच्या मोवाळ मोगाक आमी आमचे मागणे मेळयता. हे जेजू मनशाच्या कुटुंबातय तुवें दाखोवच्या अपरमीत मोगा खातीर आमी तुका दिनवसता. तुज्या कुर्साच्या मरणाक आमचे मागणे आमी लक्षिल्ल्यान मेळयता. त्या बलिदाना वरवीं देवा बापा निरंतरी होगळाप लाभता आनी समेस्त मनीस देवाक मानवतात. जेजू आमच्या भावार्था उजेची तूं आतां खरोच आमचे मदें आसाय म्हूण आमी सत मानता. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमचे थंय देवाचो आनी पेल्याचो खरो मोग वाडय. आतां आमी बघेव जूद उता देवाच्या विनवणेन तुजे मारिपाद उबारच्यो गरजो आनी आत्रे तुज्या दैवीक कुशे प्रमाणे तूं जारी करतलोय म्हूण आमी बरोवसता. ये जेजूच्या भोव पवित्र आनी उदार काळजा सर आमचे पातयेनी आमी तुजे थंय दवरता. तुका जावं महिमा मान आनी वगळाप सदां सर्वदा. आमेन. सांजूद उता देवाक मागणे. या संवसारी जेजूचो सोयरो आनी धर्मदूत जावन आसलेल्या बघेवन जुता देवा, या आमच्या मागण्याक तूं आमचे सवे मेळ. जेजू सोडवणदाराचो मोवाळ मोग तूं जाणा जाल्लोय. ताच्या सोडवणेची सुवार्थ तुवें पयस आसलेल्या लोकांक गजयली. क्रिस्ताच्या आनी मनशा कुळाच्या मोगान बरोवन तुवें रक्त साक्षेच्या मरणाद्वारे सर्ग आपणायलोय. आनी अशें ह्या संवसारीक जेजू लागीं तुका आसलेलो इश्टागतीचो बांद तुवें स्थिर केलोय. बारीस कश्ट अडचणींनी सांपोवन निराशेच्या परिस्थितीन आसलेल्यांचो तूं केरेती शारोती जावन आसाय. तुजे मजतीचेर बरो वचोन ही म्हजी गरज आनी हांव तुज्या पूर्ण शेता पातयेनीन आयलां. सर आमी बसया मोगाचे न्हू. आयचे दीस हांगासर आयचे दीस हांगासर 12 जाणांनी तांची तेसावां मागणी हांगासर दान दिल्यान मोगाचे न्हू. आतां ही तेसावां मागणी हांव तुमचे मुखार उसान सांगतना जे कितें तुमची मागणी तेसावां घेवन आज हांगासर ह्या पूर्ण शेताक आयल्यात ही सगळीं सांगत आमी मेळोवया मोगाचे न्हू. कित्याक आमचो पात्रोन सांत सांजूद उता देव असाध्य आसलें साध्य कसो सांत म्हूण आमी फाती येता मोगाचे न्हू. ताचे विनवणेन सकड साध्य जाता म्हणलें. त्या देखून आमी मागतना तो आमचे खातीर सर्गराजान विनंती करता म्हणल्यार त्या पातयेनीन सगळीं आमची तेसावां मागणी आतां आमी उबान दिवया मोगाचे न्हू. 16 जाणांक बरी भलायकी फावो जावचे खातीर, 12 जाणांक बऱ्या सांबाळाचें काम फावो जावचे खातीर, 6 जाणांक काजारी जोड्यांक भुरग्यांचे देणे फावो जावचे खातीर, 8 जाणांक बऱ्या कुटुंबांत सैरीक फावो जावचे खातीर, एकलेक गर्भकोशाचे समस्ये बेगीनच परिहार जावचे खातीर, 3 जाणांचो जागो बऱ्या मोलाक विकून वयचे खातीर, एकल्याचे घराचें बांदपाचें काम बऱ्यान जावचे खातीर, एकल्याक कामांत प्रमोशन मेळचे खातीर, 3 जाणांचे कोर्ट केसींत बरें न्याय मेळचे पासत, 2 मतीक समाधान फावो जावचे खातीर, 4 जाणांक रातीची बरी न्हीद पडचे खातीर, एकल्याक दवी खातीची पिडा नापायस जावचे खातीर, 2 पोस्ट्रेट प्रॉब्लेम गूण जावचे खातीर, एकल्याचें गॉल ब्लॅडरांत फातर आसलो नापायस जावचे खातीर, 4 जाणांक एलर्जी पिडा गूण जावचे खातीर, 3 जाणांक डिप्रेशनांत सुडका मेळचे खातीर, 12 जाणांक BP शुगर कोलेस्ट्रॉल गूण जावंक आनी नॉर्मल जावचे खातीर, 3 जाणांचे रीण फारीक करून करपा मेळचे खातीर, एकल्याच्या जाग्याचे रेकॉर्ड कोर्टा मारिपाक मेळचे खातीर, 4 जाणांक गॅस्ट्रीक आनी एसिडिटी पिडा गूण जावचे खातीर, 3 जाणांचे थायरॉयड पिडा गूण जावचे खातीर, 8 जाणांच्या हातापांयाची गांठी दुख गूण जावचे खातीर, 2 इन्वेस्ट केले पयशे पाटी मेळचे खातीर, 6 जाणांक शिकोवंक बरी मोत आनी जानवाय पाव जावचे खातीर, 5 जाणांच्या घरांत शांती समाधान राज करचे खातीर, 2 जाणांक आमाल पियोन येता सुडका मेळचे खातीर, 4 जाणांक कॅन्सर पिडा गूण जावचे खातीर, 2 जाणांच्या हातापांयाची गांठी दुखून जावचे खातीर आनी 22 जाणांक
तांच्या प्रत्येक त्या सवां खातीर आयचे दिसा मागोवंक तांणी विनंती केल्या. ही सर त्या सवा मागणी आमच्या पात्रोन सांताच्या मजतीन सर्गीच्या देवा बापा ते आमी उबारया. आमची ही मागणी त्या सवा आमी उबारया आनी सांगात आमी मागया मोगाचें न्हू. अरदान तुका सुमया जेसू, आराधन तुका सुमया वंदन तुका सुमया जेसू, वंदन तुका सुमया महिमा तुका सुमया जेसू, महिमा तुका सुमया प्रणिपा तुका सुमया जेसू, प्रणिपा तुका सुमया स्तुती तुका सुमया जेसू, स्तुती तुका सुमया होगलाप तुका सुमया जेसू, होगलाप तुका सुमया नमन तुका सुमया जेसू, नमन तुका सुमया अरदान तुका सुमया जेसू. आराधन तुका सुमया हालेलुया, हालेलुया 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 हालेलुया, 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 हालेलुया. मोगळा जेसू आज या वडा बाबार्थान ही बावंड आमच्या पात्रोन सांता मारी पाद सांजूद ता देवा मारी पाद उबाची मागणी तो मानून घे. सांजूद ता देवा लागीं तुवें लागशिल्लो संबंध आसा केल्लोय. आज तुजे सांगाता सर्गीचो वैभव तो बघून आसा. ताच्या पातयेनीन ताचेर आमी व्हडा विश्वासान ताच्या मुखार उबाची सगळी मागणी तो मानून घे आनी ह्या भावा भयणीच्या गरजान तो पाव. आज मागले तांकां उपकार तो लाभय. तांकां बरी भलायकी दी, मतीक समाधान संतोष दी. तांच्या पिडे शिडेतावन तांकां सुडका दी. तांणी आशिल्लें बरेंपण तांकां तांच्या कुटुंबाक लाभय. आनी त्या मरी पाद तूं तांचे सांगात आश्रय म्हणलें दिसपो ते तांकां बगूंक तांकां करपा दी. आनी अशें आज तुजी विशेष दैवीक सकत तांच्या जिवितान तांच्या कुटुंबान वाडोवन दी आनी तांकां बरेंपण दी. तांची मजत तुजी मजत तांकां लाभय. तुजी काकूल तांचेर वाडय आनी त्या मरी पाद तूं आमचो देव बळवंत देव आमकां कुमो कसो रक्षक म्हणलें तांकां दापय म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता. टच लॉर्ड जीसस, ब्लेस देम लॉर्ड जीसस, anoint them Lord Jesus, may your mighty power flow Jesus, touch them Lord Jesus, bless them Lord Jesus, bless them Lord Jesus. Apor somia nanga apor somia आशीर्वादित कर somia. Thank you Jesus, praise you Jesus. हर अरदान तुका सोमिया, होगलाप तुका सोमिया, नमान तुका सोमिया, महिमा तुका सोमिया, स्तुती तुका सोमिया जेजू आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 मुझ्या मतीर खाळो काढणं, म्हजो भावात दंडाळोंक पेसरच्या, म्हज्या आत्मीच्या वैरींक तूं तुज्या अपोस्तलीक पदवेन पयस जावन रे. ये वर्त्या सांता म्हज्या काळजाचे गुंडायत हांव तुका उलो मारता. आशा सांडल्या बरोवस दिवचे खेरी देणे तुका देवान दिला. म्हज्या जिणयेचे कांटे गुंटे म्हज्या काळजाची कोर्सान हांव तुका भेटयता. तुज्या मोवाळ माई पसी नांवा तेगे तूं म्हाका मोगान आदसून सुदासून वर. हांवें व्हडा पातयेनी तुजे कडेन मागलो उपकार म्हाका जोन दी. अशें आमच्या सुमिया जेजूचे महिमेवन नांव तुजे मजतीन अदीक आनी अदीक परगटलेलें जावं. आमेन. मोगाचें न्हू सांजूद तात देवा मारी पात सोमियान आमचेर जायतीं आशिर्वादां वळयल्यांत, जायतें बरेंपण आमकां दिलां, आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक लाभयलां. ह्या सर बरेंपणाक आतां आमी अर्गां दिवया, होगलाप दिवया. आमच्या पात्रोन सद्दां मारी पात देवाक आमी महिमान दिवया. मोगाचें न्हू तुमच्या जिवितांत देवान केल्लें बरेंपण आमच्या पात्रोन सद्दां मारी पात ह्या घडये वळखून घेया. हांगासर सभा जाणांनी अर्गां उलेदान दिल्यात तें वाचता आसतना तुमचेय मेळया सांगाता आनी धन्य देवाक आमी अर्गां दिवया. 8 जणांनी बऱ्या सांबाळाचें काम मेळिल्ल्या खातीर अर्गां दिल्यान. एकल्याची सर्जरी बऱ्यान जाल्ल्याक आनी बरी भलायकी फावो जाल्ल्या खातीर, 4 जाणांक बरी भलायकी फावो केल्ल्या खातीर, 2 जाणां विघ्ना आनवरांतले राखून व्हेल्ल्या खातीर, एकल्याचें क्रियाटीन नॉर्मल जाल्ल्या खातीर, एकल्याचो बांतेर बऱ्यान जाल्ल्या खातीर, 6 जाणांक बऱ्या कुटुंबाची सैरीक फावो जाल्ल्या खातीर आनी 17 जाणांक तांणी मागले ते विशेष उपकार तांच्या जिवितांत फावो जाल्ल्या खातीर धन्य देवाक पात्रोन सद्दां मारी पात अर्गां ओगळाप दितना आमच्या जिवितांत जाल्ल्या त्या सगळ्या बरेपणा खातीर आमी अर्गां ओगळाप दिवया. मोगाचें न्हू आयच्या वांजेलान आमी पळयलें तो लोक बेसायदा, कोरोजिना आनी कफरनाव देवा थंय अनुपकारी जाले. देवान जे जिवितान इतलें बरें केल्लें जाल्यार अनुपकारी जालें. आमी तशें जावचें नाका. देवान आमच्या पात्रोन सद्दां मारी पात आमच्या जिवितान देवान केल्ल्या सगळ्या बऱ्यापणा ते उपकारी मनाची जावया. देवाक स्तुती गावया, अर्गां दिवया, आराधन करया, नामान आमी ताका भेटोवया. मोगाचें हांव अर्गां दिता जेजू, हांव अर्गां दिता जेजू,
हांव वर्गां दिता जेजू म्हज्या काळजान हांव वर्गां दिता जेजू हांव वर्गां दिता जेजू हांव वर्गां दिता जेजू काळजान हांव वगळाप दिता जेजू हांव वगळाप दिता जेजू हांव वगळाप दिता जेजू म्हज्या काळजान हांव वगळाप दिता जेजू हांव वगळाप दिता जेजू हांव वगळाप दिता जेजू काळजान मोगाळ भाव भयणीनो आमच्या पिडेस्त भावंडां बसो देवा लागीं आमी विश्वासान मागया सर्वेस्पर आमकां वायटांतली आनी अनवरांतली निवार आयक आमचे प्रार्थना येसुम्या सर्वेस्परा पिडेस्त जाल्ल्या आमच्या भाव भयणीचे कश्ट हाळो कर आयक आमचे प्रार्थना येसुम्या सर्वेस्परा पिडेस्तांची सेवा करच्या समर्पित जाल्ल्या दाक्तेरांक नर्सांक आनी सेवकांक तूं पाव आयक आमचे प्रार्थना येसुम्या सर्वेस्परा सकड पिडेस्तांक ताळण्या आनी पातकांतली तूं निवार आयक आमचे प्रार्थना येसुम्या सर्वेस्परा तुज्या मनियाऱ्यांनी हात दवरच्या पिडेस्तांक जिविताची भरती बरी भलायकी आनी कुडियात्म्याची गटाय दी आयक आमचे प्रार्थना येसुम्या सर्गींच्या बापा आयचे दीस आमी आयकल्ले आमच्या भाव भयणीचे सर त्या सवां जारी कर सांजुदाच्या भक्तिकाच्या जिणयेंत तांणी आशिल्लो संतोष समाधान बरेपण तांकां फावो कर आयक आमचे प्रार्थना येसुम्या सर्गींच्या बापा आमचे लागीं प्रत्येक मागणी विसारलेल्यांची त्या सवां आमी तुका समर्पण दिता तुजी कुशी वय तर ती सर्व त्या सवां तूं जारी कर म्हूण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थना येसुम्या मोगळा बापा गांवांत तशें परगांवांत फावो तें काम नासतना कश्टांच्या तुज्या भावा भयणीचेर तुज्या भुरग्यांचेर काकूल तेजी नदर घाल तांकां बरें काम फावो कर दिसपरतो ग्रास तांकां दी अर्थीक अडचणी जावन तांकां सुटका दी अर्थीक परिस्थिती तांची बरी कर आनी तांचें जिवीत नंदन कर म्हूण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थना येसुम्या दयाळ बापा फावो ती जिणये सांगाती मेळनासतना कश्टांच्या सर आमच्या भाव भयणीचे तुजी दया दाखय तांकां बरी जिणये सांगातीन मेळोन बरें कुटुंबां जिणी जिवेवचे भाग फावो कर म्हूण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थना येसुम्या सर्वेस्परा भुरग्यांचे देणे आशेतल्या सर काजारी जोड्यांचे बिरमोत पाव तांच्या काजारी जिवितांत भुरग्यांचे देणे तूं तांकां दी आनी तांची आशा तूं बागय तांचो संतोष वाडय आनी सडय म्हूण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थना येसुम्या सर्वेस्परा ह्या पावशिल्ल्या दिसांनी तुज्या भुरग्यांक आमकां सकड वायटा विघ्ना अवघडांतले तूं राखून व्हर आनी आमकां सांबाळ आनी गरजेचो पावस ही तूं आमकां लाभय म्हूण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थना येसुम्या मोरये पिडेस्तांचे भलायके तुजी भुरगीं तुजी मजत मागतात आमची मागणी आयक नमारणीये काकुतीचे माये नमन आमच्या आमची भरवशा आमी तुका निवलो मागता आमी परदेशेवेची बाळकां या तुका कोणांत आसता आस्कार उस्कासून आमी तुका रुदान करता तो आमचे शेकाये ते तुजे काकुचे दोळे आमचे वयर परदी आनी ह्या प्रदेशा उपरांत तुजे कशें सदैव पॉल जेजू आमकां दाखय ये दाळे मोगळे दुलोबी औंकारी मुरये पिडेस्त भावंडां खातीर आतां आमचे विशेष मागणे त्रियेक देवाची मजत करपा सकत ह्या आमच्या भावंडांच्या जिवितांत परजळून दी म्हणून त्रियेक देवाक मान कर आमी म्हणया महिमा तुका सर पदवेदारा देवा बापा कित्याक तुवें तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ता आमकां सुडका सोडवून दिवच्या धाडलोय महिमा तुका जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता कित्याक तूं आमचे अस्कत मनशा जाईम घेवचे तितलो लानवीक जालोय आनी सर आमची पिडा गूण करूंक तुवें कुशी वेली महिमा तुका देव पवित्र आत्म्या आमच्या बुजोवन धरा कित्याक तूं आमचे सर पिडा शिडा तुज्या बळादी पदवेन गूण करताय प्रार्थुया दयाळ बापा आत्मेच्या संकश्टांनी आनी मतीच्या वाकुडीच्या पिडेनी कश्टांच्या तुज्या साकरा आनी साकरणीचेर दयाळ दीस घाल तुवें रसल्यांक तांकां नवो जीव दिवन जिवा बरीत कर अशें पातकांतली नितळ जावन पिडे शिडेंतली गूण जावन वेगीन सदांनी भलायकी जोडच्या क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं ताणी रचला सरकानी संसार सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसूं
प्रार्थुया. दयाळ सुम्या भावार तेच्या बुजवण दरा तुजी मीत मेर नातलेली दयाळाई आमी मागता. पिडेशिडेन कश्टांच्या तुज्या भुरग्यांक तांचे राखण उबडवे सदांच शांत समाधानान सांबाळून दीत. एकामेकाक सूख समजनी आनी मनाभेद पयस करून एकामेकाक काळजातान बोगसून जियोंक तांकां तूं आदार दे. आपल्या कश्टा वरवीं सुदारून तुजे दयेन तांकां आपूण बरी जाल्या म्हूण भोगूं दी. तूं दयाळ स्वामी सदांच तांचे संगता राव. तांची आदली भलायकी तांकां पाटी मेळोवन दी आनी ती तुज्या पवित्र सेवेंत सदांच तुका अर्गां दिवं दीत. जो जियेताय आनी राजभर चलयताय ससनाच्या ससना. सर्वेस्पर देव बाप तुमकां आशिर्वाद दिवं. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकोन तो तुमकां मायपासान आनी काकुळतीन वागोव. दुलो बायेन तो तुमचेर आपली नदर घालो आनी आपली शांती तो तुमकां देव. देवाचो एकलोच पूत जेजू क्रिस्त बापाच्या उजव्याक वैभवान बसला आनी आपले बासोने प्रमाणे संसारा पर्यंत आमचे संगाता आसा. तो तुमचे सोबे रावून तुमचे संरक्षण करूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावून तुमकां वाट बरो. तुमच्या पातल्यान तो रावो आनी तुमची राखण करूं. देवा पवित्र आत्म्याच्या आत्म्यान जेजूच्या शिसांक उजवाडान भरले. तो तुमचे ते आसचे सर वायट बसमून उडो आनी तुमची जिणी आपल्या प्रकाशान पजळीत करो. आनी सर पोदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सोबे सदां आसो. मोगाचे न्हू आतां मुकलो वेळ आमी आराधनान करशीत. हांव सक्रामेंतांतल्या जेजूक आमी मान करून जेजूचो मोग आमी अनुभव करया. ते जेजूची स्तुती करया. उपकारी मोन आमी दाखया. तर आमी दिंबेर पडोवन गीत आमी गावया. सक्रामेंतान जेजूक आमचे मदें आमी स्वागत करया. Sacramenta, Aradan, Aradan, Swadi Sacramenta, Bhakti Mana, Kalya Kalza, Karta Tuka Nama, Bhakti Mana. Kalya Kalza Karta Tuka Nama Karta Tuka Nama. Jivitaso undo tu amka mogaso Grasto vorto amcha atmyaso Jivitaso undo tu amka mogaso Grasto vorto amcha atmyaso Tuzo sangata sheta tuji kurpala leta तुझो सांगाता शेता तुझी कृपा लालेता. हरी एक दिसा मोक्षाक तुका आमी अत्रेकता. आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता. आराधन आराधन स्वादी Sacramenta, Bhakti Mana, Kalya Kalza, Karta Tuka Nama, Bhakti Mana,
कालत्या काळजा करता तुका नमन करता तुका नमन सदांच आमच्या सांगात रावोक आशेवच्या या जेजूक आमी नामान करूया. सदांच हांव तुमच्या सांगात रावतलो. तुमकां अनाथ कसो ना म्हणसो जेजू उद्या रुपार आमच्या मदें आसा. ह्या आमच्या सोम्याक आमी आराधन करूया, ताची आमी स्तुती करूया. सदांच म्हज्या सांगात तूं राव जेजू, म्हाका सोडून तूं केदीच पयस वचनाका म्हूण ह्या जेजू लागीं आमी विनंती करूया. संसाराचो उजवाड तूं काळो धांवडावचो समाधानेचो प्रकाश पाकोचो. संसाराचो उजवाड तूं काळो धांवडावचो समाधानेचो प्रकाश पाकोचो. तुका मेळो काशेता आत्मीक सकतालेता तुका मेळो काशेता आत्मीक सकतालेता. हर एक दिसा भोग शांती आमी यात्रेता आराधा हात आमच्या वयर उबारूया, ताका आमी आराधन करूया. स्वादिक जेजूक आमच्या मदें आमी स्वागत करूया. आराधन तुका सुम्या, आराधन तुका सुम्या. स्वादिक जेजू, सक्रामेंता जेजू. भक्ती मोना कालत्या काळजा करता तुका नमन. भक्ती मोना कालत्या काळजा करता तुका नमन. करता तुका नमन. हालेलुया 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 हालेलुया. वडा ताळ्यान ताची आमी स्तुती करूया. हालेलुया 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 हालेलुया. वडा ताळ्यान आमी ताची स्तुती करूया. सदांच आमच्या सांगात रावक आसतो जेजू आमच्या मदें उज्या रुपार आसा. ह्या आमच्या सोन्याक आमच्या मदें आमी स्वागत करूया. सदांच म्हजी सांगात तूं राव जेजू, म्हाका सोडून तूं पयस वचनाका जेजू म्हणया. जेजू कडेन आमी विनंती करूया. हालेलुया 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 ला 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 ला. Hallelujah, hallelujah, la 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 la. Come Lord Jesus, come Holy Spirit, come Holy Spirit. Touch them and heal them, Lord Jesus, from all their sickness. Come Holy Spirit, come Holy Spirit, come Holy Spirit. Touch, come Holy Spirit. Hallelujah, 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 hallelujah. तुम्ही कडवळचे नाही. म्हजेर विश्वास दवरा, म्हज्या बापाचेर विश्वास दवरा म्हणलो जेजू. उड्या रुपार आमच्या मुखार आसा. तकले आमचे बागोया, ताका आमी साश्टांग नमस्कार करूया. तुमी म्हजे थंय एकवटान रावल्ल्या वेळार हांवय तुमचे सांगाता रावतलो म्हणा सुम्यान. जुवाच्या 15व्या अध्यायात 4थ्या वळींत तुमी म्हजे थंय एकवटून रावल्यार हांव तुमचे थंय एकवटून रावता, कित्याक तुमी म्हजेस. हो आमचो सोमी, उड्या रुपार आसलो सोमी
आमकां एक भरोसो दिता तो आमच्या सांगाता रावोंक आशेता पूण ताका स्विकार करूंक ताका म्हज्या काळजाच्या भितर हाडूंक हांव तयार आसां गी एक घडी बरो नियाळ करुया जेजू म्हजे सांगाता रावोंक आशेता ताका स्विकार करूंक म्हज्या काळजाच्या घरांत आपोवंक हांव तयार आसां गी मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो देवाच्या उतार म्हणटा म्हजे नांवी बापा लागीं तुमी कितेंच मागशात जाल्यार तें खंडीत हांव तुमकां दितलो तोच जेजू उड्या रुपार आमच्या मुखार आसा ताच्या नांवांत आमी मागल्या वेळार खंडीत तो आमकां दिता त्या देखून ह्याच भरोशान आमी ताचे लागीं परतून एकठांय आमी स्तुती करुया दोनी हात आमचे उबारुया ह्या आमच्या सोम्याक स्तुती आराधना मुखांत ताचे कडेन आमी मागया हालेलुया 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 ला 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 हालेलुया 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 व्हडा ताळेन आमी ताची स्तुती करुया हालेलुया सकट सांगाता हालेलुया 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 Come Holy Spirit, come Holy Spirit, touch them, Lord, come Holy Spirit, come Holy Spirit, hallelujah, hallelujah. सर आमचे कष्ट आमच्या सुम्या मुखार दवरुया तुमचे कधी कधी तुम्ही खंत करचे नाका बदलाक हांव तांचे खातीर खंत करता म्हण आमच्या सुम्यान त्या सुम्याक आमच्या अर्गान येवया हालेलुया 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 दायकन बसात कीर्तन 105 105 अशें म्हणटा हालेलुया सर्वेस्पराक अर्गान दिया ताचें नांव उलो मारा पर्जा मदें ताचे कृत्या परगड करा ताका गितां गाया ताची स्तुती करा केदाळ हांव ताची स्तुती करता केदाळ गितां मुखांत ताका वर्णिता तो म्हाका लागींच रावता दावीद राय गितां मुखांत्र गायन मुखांत्र सोम्याची स्तुती करनासलो देखून देव ताका मानवलो आनी ताका एक श्रेश्ठ राय जावन ताणें केल्लें तो व्हडा संतोशान म्हणले बरी सोम्याची स्तुती करतलो स्तुती गायतलो देखून आमी सर्वेस्परा देवा लोकां मुखार व्हडा ताळ्यान ताका बोब मारूं जाय खंय एक पटी एक कुर्डो जेजू ताणें पाशा जाताना म्हणटा जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमोत पाव जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमोत पाव म्हणून व्हडा ताळ्यान जेजूक बोब मारी लागलो जेजू ताच्या मागण्याक कान दिता जेजू थंयसर रावता आनी त्या कुर्ड्याक दिश्ट दिता मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो सर्वेस्पराक आमी अर्गान दिवं जाय ताची आमी स्तुती गावंक जाय ताणें केले उपकाराक आमी अर्गान दिल्ल्या वेळार तो आमकां आनीकी वर्त्या मापान दिता देखून मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो हाच्या त्या समात आमी आयकलें जायते उपकार ताणें आमकां केल्यात आनीकी साबार गरजो मागणी आमच्या मुखार आसात त्या देखून ह्या सर्व आमच्या पिडेस्त भाव भयण्यां पासून जावं पुरो आमच्या फिरगजीच्या कुटुंबा खातीर जावं पुरो हांगासर आयिल्ल्या सर्व पासून जावं पुरो आनी ह्या माध्यमा मुखांत कोण सक्कडी ह्या नव्यानात भाग घेतात तांचे पासून जावं पुरो आमी मागया सांगातास परगांवांत आसल्या आमच्या भाव भयणी पासून आमी मागया कित्याक देव सर्व जाणा ताका आमच्या हर एकल्याचे कश्ट दूख बेजाराय तो जाणा आसा देखूनच पेद्रूच्या पत्रांत आमी वाचता तुमची खंत सोम्या मुखार दवरा कित्याक तो तांचे खातीर खंत करता काय त्या देखून आमचें तें आसा सोलवणी बेजाराय द्वेश
आनी काले रीण पिडा सक्कड आसा ह्या आमच्या सोम्याच्या पांया तळ आमी समर्पिया. आमकां तोवळो फ्री भोगता, आमकां कसलेंच टेन्शन ना. त्या देखून आमचें सक्कड टेन्शन जें कितें आसा ह्या सोम्याच्या पांया मुखार आमी दवरुया. कित्याक तो ताचे खातीर कन करता काय, तो ताचे खातीर चिंता करता काय. आमी ताचे खातीर चिंता केल्या वेळार कितेंच करूंक जायना. जावं पुरो आमची पिडा, आमचे सोलवणी, आमचें निरासपण, आमचें दूख, आमची बेजाराय जायते आसा. काम ना आमकां, थोड्यांक कुटुंबांत समाधान ना, आमच्या दुसरे जे पिड्यात आमी वळवळटा. त्या देखून सक्कड आमची खंत बेजाराय ह्या सोम्या मुखार आमी दवरुया. थोडो वेळ सक्कड आमची मोत ह्या सोम्या मुखार आमी दवरुया आनी ताची आमी स्तुती करूंक आमी प्रयत्न करुया. किर्तनकार म्हणटा 100व्या अध्यायांत 4थ्या वळींत, अर्गान दिवन ताच्या दारवटांतल्यान भितर सरा, स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया, ताका अर्गान दिया, ताच्या नांवाची स्तुती करा. ताच्या नांवाची स्तुती केल्ल्या वेळार व्हडा ताळ्यान ताची स्तुती आमी गायिल्ल्या वेळार तो आमच्या मागण्याक कान दिता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, एक पोटी रिती दिवन आसतना रितीरेच्या वेळार दनपाराच्या वेळार इल्लो जेवणाक अवकाश आसलो. त्या वेळार एक स्त्री म्हणाली, फादर ते रितीर करतना आमी व्हडल्यान आलेली म्हणचे कित्याक? व्हडल्यान ताका प्रेज द लॉर्ड स्तुती अशें की आराधन करचें कित्याक? लोव सांगल्यार जेजूक आयकना गे, लोव आमचे इतल्याक मागणें केल्यार पावना गे म्हूण तिणें विचारल्या वेळार हांवें तिका एक देवाच्या वतार अशें म्हणटा. लुकाच्या 19व्या अध्यायांत 6व्या वळींत, जर तर ते वगेत रावती जाल्यार, तुमी सक्कड वगेत रावती जाल्यार आंगासले कांबे पातोर उडटले आनी सोम्याची स्तुती करतले म्हणटा देवाचें उतार. लुकाच्या 19व्या अध्यायांत 6व्या वळींत. जेजू जेरुसलेमाच्या वाटेर आसलो, जेजू जैतेच्या वाटेर आसलो. ह्या वेळार शीस आनी साबार लोक जेजूची स्तुती करतले, व्हडा ताळ्यान जेजूक स्तुती करन गायन करनासले. आनी ह्या वेळार मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, थंयसर थोडे फारीजी आसले. ते म्हणटात, आळे तुज्या शिसांक आनी तुज्या लोकांक वगेत रावंक सांग. आनी ह्या वेळार जेजू सांगची ते उतरां, जर तर हो लोक वगेत रावत जाल्यार हांगासर आसले फातोर, हांगासर आसले कुंदे, हांगासर आसले वस्तू उडटल्यो आनी म्हजी स्तुती करतले. देवाची स्तुती केल्ल्या वेळार ताची भक्ती चडना, बदलाक आमचो भावार्थ चडटा आनी आमी मागल्लें आमकां तें मेळटा. देखूनच किर्तनकार 9 आनी 8व्या अध्यायांत अशें म्हणटा, 98, दर्यो आनी तांतू आसा तें सगळें, संवसार आनी तांतू जियेता ती सगळी गुणगुण, न्हंयो ताळयो पेटो आनी पर्वत संतोशान बोबाट मारो. केवल मनशांनी मात ताची स्तुती करची न्ही खंय. न्हंयो, पर्वत, संवसारांत आसचे सक्कड वस्तू, दर्यांत आसचे सक्कड वस्तू, पर्वत सयती बोबट मारतात, स्तुती करतात. रूख सयती ताळयो पेटोवन सर्वेस्पराची स्तुती करतात. देखूनच मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमकां हात आसात, आमकां तोंड आसा, आमकां ताळो आसा. ह्या ताळ्या तावडू ताची स्तुती केल्ल्या वेळार खंडीत तो आमचे मागणें आयकता. जें कितें आमी मागता तें खंडीत आमकां दिता. त्या देखून ताची आमी स्तुती करुया. अर्गान तुका आसुमिया जेजू, होगलाप तुका आसुमिया जेजू, स्तुती तुका आसुमिया जेजू, आराधन तुका आसुमिया जेजू, महिमा तुका आसुमिया जेजू, जय जय तुका आसुमिया जेजू, आराधन तुका आसुमिया जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. स्तुति सालु जयनी नागे, येसु नामा स्तुति सालु जयनी नागे. सांगाता, स्तुति सालु जयनी नागे, येसु नामा स्तुति सालु जयनी नागे. ಸ್ತುತಿ ಸಾಲು ರೋಗವೆಲ್ಲ ನೀಗಿ ಹೋಗುವುದು, ಸ್ತುತಿ ಸಾಲು ರೋಗವೆಲ್ಲ ನೀಗಿ ಹೋಗುವುದು,
ಸ್ತುತಿಸಲು ಸೈತಾನ ಓಡಿ ಹೋಗುವನು, ಸ್ತುತಿಸಲು ರೋಗವೆಲ್ಲ ನೀಗಿ ಹೋಗುವುದು. ಸ್ತುತಿಸಲು ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಒಡತಾಳನ ಗವ್ಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ. ಪೊತ್ರೇಕ್ ಪೋಟಿ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು नाम स्तुतिसलु जय निनगे. मोगाच्या भावना आणि बहिणीनो, स्तुती केल्ल्या वेळार सैतान धांवतात काय, स्तुती केल्ल्या वेळार पिडाय पयस जाता काय. हे फुट्ट हे सत पाद्र्यापण सांगले हांव मिसांव गांवांत आसलो, थंयसर नव्या नव्या लोकांक सुवार्ता परगट करूंक आमी येतले हांव. आनी हांव आसल्या मिसांवांत कोणी क्रिस्तांव नातले, जेजू विशयात इल्ले मात कळीत आसले. आनी तस जाल्यार गांवांक वचून देवाची सुवार्ता परगट करता आसतना म्हजे सांगात एक कॅटॅकिस्ट आसलो, तसो तो लोकल, तो डोलाक मारतलो, हांव चल्ला मारनासलो. तो मुखार गायतना हांव फाटल्यान गावनासलो. आनी ते देवाच्या उतरान भरवली ती कांतर आयकलो तो लोक सैतानाच्या कांतो बंदड्यांत बसतलो ते आसलो. ते थंयसर पडटले, लढतले, हात अशें करून जीव जाळे पळय कशे मुखार येतात तशेंच तो लोळोन लोळोन ओडून पोट ओडून येवन आसले. केदळा देवाच्या उतार ताच्या कानान पडटा, केदळा ह्या गिता मुखांत्र ह्या ढोलकाचो ताळो ताच्या कानाक पडटा, थंयसर सैतानाक रावंक जायना. तो कशे म्हणी भायर येवन जेजूच्या मुखार तावण धांवता, देवा तावण फळां पळतो घेता. हे खंडीत कित्याक ह्या गितांत तेंच म्हणटा, ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ, ಸ್ತುತಿಸಲು ರೋಗವೆಲ್ಲ ದೂರವಾಗೋದು ಮಾತ್ರವಲ್ಲ ಸೈತಾನ ಕೂಡ ಓಡಿ ಹೋಗ್ತಾನೆ. म्हळ्यार सैतानाक थंयसर रावंक अवकाश ना. खंयसर जेजू आसा थंयसर सोलवणी ना. सैतान म्हळ्यार सोडवणी या काळोख. जेजू असले कडेन सैतानाक अवकाश ना, काळोखाक अवकाश ना. बदलाक थंयसर जैत मात्र मेळटा. परतून एक फावटी तें गीत आमी गावया. स्तुतिसलु जय निनगे येसु नाम स्तुतिसलु जय निनगे. सकट सांगता स्तुतिसलु जय निनगे येसु नाम स्तुतिसलु जय निनगे. ಸ್ತುತಿಸಲು ಸೈತಾನ ಓಡಿ ಹೋಗುವನು, ಸ್ತುತಿಸಲು ರೋಗವೆಲ್ಲ ನೀಗಿ ಹೋಗುವುದು. ಸ್ತುತಿಸಲು ಸೈತಾನ ಓಡಿ ಹೋಗುವನು, ಸ್ತುತಿಸಲು ರೋಗವೆಲ್ಲ ನೀಗಿ ಹೋಗುವುದು. ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ येसु नाम स्तुतिसलु जय निनगे. आमी ही गितां गावन दुसऱ्या घराक वेतेल्या साबार पिडीस आमचे कडेन मागोवन सांगतले. थंयसर एक पास्टर आसलो. एक फावटी त्या पास्टराच्या घरा येता आसतना दोनी पांय सुजोवन पांयांत हांव उदक गळोवन आसतलें. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, हे म्हज्या दोळ्यांत हांवें पळयलें घडीत. तो आमकां पास्टर जावन आसलो, ताका ताचें वावर करूंक जायनासलो. पूण मागीर आमच्या विशयान ताका कळीत जालें, आमकां ताणें आपयलें आनी आमकां ताणें मागणें करूंक सांगलें. आवडे तो कितें थंयसर घेतलें हांव. हप्त्यांत 2 फावटी म्हणलें बरें ताच्या घरा वचून मागणें करतलें हांव. आनी हेंच गीत, स्तुतीचें गीत, आराधनाचें गीत आमी थंयसर गावचें आसतलें. वडा ताळ्यान ताच्या कुटुंबाचे सकट सांगात येवन आमची सांगात मेळटली. सांगात म्हणून आमी गितां गायता आसतना हर एका दिसा म्हळ्यार हप्त्यान 2 फावटी अशें जायते फावटी आमी गितां गायल्ल्या वेळार, देवाचें उतर सांगल्या वेळार ताची पिडा आपापीच पयस रावली. मस्त दाक्तराचें वखद ताणें केल्लें, पूण खंयच्या दाक्तराचें वखद ताका जावना. पूण देवाच्या उतरान स्तुती केल्ले वरवीं ताची पिडा पयस जाल्ली. ताचे पांय पयलींच्या बरीच बारीक जाल्ले. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, स्तुती आराधनाक सकत आसा आनी हाचे तावन जायतीं आजापां घडटात. आमच्या मुखार ती घडल्यात, आमच्या मुखार खंडीत घडटली. देखून ताची आमी स्तुती करुया आनी गावया. ಬೆಟ್ಟದಂತೆ ಕಷ್ಟಗಳು ನಿನಗೆ ಬಂದರು, ಯೇಸು ನಿನ್ನ ಕೈ ಬಿಡರು. ಬೆಟ್ಟದಂತೆ ಕಷ್ಟಗಳು ನಿನಗೆ ಬಂದರು, ಯೇಸು ನಿನ್ನ ಕೈ ಬಿಡರು. ಸಂಗತ
ಬೆಟ್ಟದಂತೆ ಕಷ್ಟಗಳು ನಿನಗೆ ಬಂದರು ಯೇಸು ನಿನ್ನ ಕೈ ಬಿಡರು ಅಂಜದಿರು ಹೆದರದಿರು ಯೇಸು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು ಅಂಜದಿರು ಅಂಜದಿರು ಹೆದರದಿರು ಯೇಸು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು ಸ್ತುತಿಸಲು ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ निनगे जायते पोटी ल्हानशे कश्ट येता आसतना दूख बेजार आयिल्ल्या वेळार आमी निराश जाता सगळो आमी देदेस्पो जाता म्हजे इतले रीण आसा हें केदाळ फारीक करचें म्हज्या कुटुंबांत इतले सामस्या आसात हे केदाळ पयस जातात मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो देवाच्या उतराचेर पातयेर दवरल्या वेळार देवाच्या साक्रामेंताचेर पातयेर दवरल्या वेळार सांता भक्तांचेर पातयेर दवरल्या वेळार हे सकड व्हडले व्हडले कश्ट ಬೆಟ್ಟದಂತ ಕಷ್ಟಗಳು ಕೂಡ ಪೊಯ್ಸ್ ಬೆतात ಬೆಟ್ಟದಂತೆ ಕಷ್ಟಗಳು ನಿನಗೆ ಬಂದರು ಯೇಸು ನಿನ್ನ ಕೈ ಬಿಡರು ಸಂಗತ ಬೆಟ್ಟದಂತೆ ಕಷ್ಟಗಳು ನಿನಗೆ ಬಂದರು ಯೇಸು ನಿನ್ನ ಕೈ ಬಿಡರು ಅಂಜದಿರು ಹೆದರದಿರು ಯೇಸು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು ಅಂಜದಿರು ಅಂಜದಿರು ಹೆದರದಿರು ಯೇಸು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು धमदूताच्या कृत्या पुस्तका 12व्या अध्यायात पहिल्या वळीत एका पूर्वेचे गणित आम्ही वाचता पवित्र सभा जीव जावन येतली पेद्रूच्या मुखेलपणा काल सबार लोक सांगत आसले सबार लोक सांगत बसून मागणे करतले तोड मागणे करतले म्हळ्यार अशा मागणेने स्तुती आराधना करनासतले मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो सबाराक जेजूची बरी खबर पावी जावच्या संदर्भार हेरोद राय ह्या क्रिस्तांवाचेर रागान आसलो तुमी धमदूतांच्या कृत्या 12व्या अध्यायात वाचले तर तुमकां तेसर कळीत जाता हेरोद राय क्रिस्तांवाचेर आक्रमण करूंक प्रयत्न करता कित्याक जेजूची शुभ वार्ता सबार लोकांक पावता सबार लोक सांगता म्हणून जेजूची स्तुती आराधना करता आसतना हेरोद राय रागान भरता हांगा कशें म्हणी हांवें नाश करूंक जाय म्हूण तो भायर सरता आनी ह्या वेळार मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो जुआवचो भाव जाकोबाची तकली तो कातरता हेरोद राय आणि ह्या वेळार ते असले फारिजेव आणि दुसरे लोक संतोष पावतात हे पळयले हेरोदेक उत्साह चडता देखून तो पेद्रूक धरता आणि बंदयेंत घालता म्हणटा देवाच्या उतार कित्याक पेद्रू मुखांतूच सबाराक जेजूची बरी खबर परगट जावन आसली आनी ह्या वेळार थंयसर एक विशेष गणित बघता पेद्रू थंयसर जेलांत आसा बंदयेंत आसा हांगासर थोडो लोक पेद्रू खातीर स्तुती आराधना करनासले स्तुती सालो जया निनगे येसु नाम स्तुती सालो जया निनगे सकट सांगता स्तुती सालो जया निनगे येसु नाम स्तुती सालो जया निनगे पेद्रू बंदयेंत आसलो लोक ताचे खातीर मागोन आसलो सगळ्या पवित्र सभे खातीर मागोन आसलो आनी ह्या वेळार बंदयेंत एक विशेष गणित घडता एक देवदूत येता पेद्रूक थापुडता आनी उठयता काय ताच्या कुसाळाक आपण उठयता काय उठ उठ आनी पेद्रू उठता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो त्या देवदूतान आपणलेंच पेद्रूक सांकळेंत बांदून घाल्ले काय सांकळ्यो तुडतात थंयसर पारे आसले तांकां खबरच ना कित्याक देवाचें काम थंयसर चालू आसलें पारे घरांनी निदान आसतना राखोवचें आसलें पूण हांगासर देवदूत आयिल्लो पोरजा भायर ताचे खातीर मागणें करतले कशें म्हणी ह्या पेद्रूक भायर काड सोरेस्परा कशें म्हणी पेद्रू बंदयेंत भायर येवं दी म्हणून भायर मागणें करता आसतना देवताच्या मागणें आयकता ताच्या देवदूताक धाडटा पेद्रू आसले त्या बंदयेक तो धाडटा आनी पेद्रूक ताणें कुसाळाक आपणलेंच सांकळ्यो तुडतात खंय पेद्रू उठता ताका एक स्वप्न बरें बघता पाऱ्या घरांक खबर ना तो देवदूत पेद्रूक म्हणटा काय तुजो वानो घाल बेत काटे धर तुजे शॉल पांगोर आनी म्हज्या फाटल्यान ये म्हणटा काय
आणि मगाच्या भावानं आणि बहिणीनो, पेद्रू न्हिदेंत उठून गेल्ले बरी त्या देवदूताच्या फाटल्यान वेता काही म्हणटा देवाच्या बुतार. आणि उपरांत मुख्य दारवटा कडेन आयिल्लेच दारवटो आपापीच मुक्तो जालो खंय, कित्याक देवाची महिमा थंयसर आसली. लोक पेद्रू खातीर स्तुती आराधना करत आसले आणि ह्या स्तुती आराधनेक मान जावन जेजू ताच्या देवदूताक पेद्रू तशें धाडटा आणि पेद्रूक त्या बुंदेतावन भायर घालता. कोणाक खबर ना, पारे आसले, सबार पारे आसले, कोणाकय कळीत ना. पूण जेजून थंयसर अद्भुत केल्ले. पेद्रू आपापीच भायर येता आणि परतून ताच्या मेळेक बेटा आणि थंयसर परतून स्तुती आराधनांत तोय भाग घेता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, देवाक असाध्य जालें कितें आसना. जायते फावटी हांवें सांगलें, ल्हानशे कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमी निराश जाता. पूण पवित्र सभेक इतलो व्हड अणवार आयिल्लो, तांणी खत करूं ना, तांणी बेजाराय करूं ना, बदलाक सोम्याचेर पातीर दवरून ताची स्तुती आराधना केलें. ताचे खातीर मागोवन आसलें आणि थंयसर व्हडलें अजाप जालें. पेद्रूक सुटका मेळ्ळी. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमकां हें काम ना. कुटुंबांत समस्या आसात, आमचे मदें पियोवणी आसा, कुटुंबांत ना समाधान, भुरग्याक काम ना, भुरगे आमी सांगिल्लें आयकना, आमचे थंय निराशपण आसा, बेजाराय आसा. पूण ह्या सोम्या मुखार तें दवरल्या वेळार खंडीत तो ताका परिहार वदकसून दिता. देखून ताची आमी स्तुती करुया आणि ताका आमी अर्गान दिवया आणि गावया. ಶತ್ರುಗಳು ನಿನ್ನನ್ನು ಮುತ್ತಿ ಬಂದರು ಭಯ ಪಡಲೇಬೇಡ. ಸಂಗತ ಶತ್ರುಗಳು ನಿನ್ನನ್ನು ಮುತ್ತಿ ಬಂದರು ಭಯ ಪಡಲೇಬೇಡ. ಕ್ಷಮಿಸಿ ನೀನು ಸ್ತುತಿಸುವಾಗ ಜಯವು ನಿನಗೂ ಉಂಟು. ಕ್ಷಮಿಸಿ ನೀನು ಸ್ತುತಿಸುವಾಗ ಜಯವು ನಿನಗೂ ಉಂಟು. ಪುತ್ರೆ ಬಡ ಸಂಗತ ಶತ್ರುಗಳು ನಿನ್ನನ್ನು ಮುತ್ತಿ ಬಂದರು ಭಯ ಪಡಲೇಬೇಡ. ಕ್ಷಮಿಸಿ ನೀನು ಸ್ತುತಿಸುವಾಗ ಜಯವು ನಿನಗೂ ಉಂಟು. जायते पोटी दुस्मन आमचेर वेडो घालतात. आमकां जाणतले व्यक्ती आमचे थंय आक्रमण करतात. ह्या वेळार जेजू म्हणटा, हांवें तांकां बक्षिलां, तुमी तांकां बक्षिया. खंडीत हांव तुमच्या सांगाता रावता, जैत तुमचें जातलें. पयल्या रायाच्या पुस्तकांत 19व्या अध्यायांत आमी एलिया प्रवादी विशयांत आयकता. एलिया प्रवादी बाल मनशा एका प्रवाद्याक जिवेश मारता. बाल म्हणसो एक तांचो देव आसलो आणबाव त्यांचो, तांच्या प्रवाद्यांक तो जिवेश मारता. 450 प्रवादी तांचे आसले खंय आनी त्या सकड प्रवाद्यांक तो जिवेश मारता. तुमी वाचलें तर पयल्या रायाच्या पुस्तकांत 19व्या अध्याय वाचा. बारी अपूर्वाचे गणित एलिया प्रवादी देवाच्या सक्तीन एक विशेष काम करता. आणि ह्या वेळार आहाबाची एक बायल आसली जेजेबल राणी. ती अन्य देवा फाटल्यान आसली. आहाब राय एक इस्रायल जावन आसलो, सरस्वराचे मात ताणें आराधना करचें आसलें, पूण बायलेच्या खातीर तोय अन्य देवाचें आराधना करनासलो. आणि ह्या वेळार थंयसर इस्रायल पळता सर्वेस्पराक देवाक सोडून बाल देवाचें आराधना सोडून आसलें. देखून एलिया प्रवादी त्या तांच्या देवाक एक चॅलेंज मारता. एका दोंगराक तो आपयता आणि थंयसर तें गणित हांव आतां तुमकां सांगना, लांब गणित आसा. पयल्या रायाच्या पुस्तकांत 19व्या अध्याय तुमी वाचा. आणि ह्या वेळार ह्या चॅलेंजांत बालाचे सकड प्रवादी मौन पावतात. कित्याक तांच्या देवाक कान नातले, तांच्या देवान ताच्या मागणी आयकोना, पूण निजा देवान ताच्या एलिया प्रवादीच्या मागणी आयकले. जे कितें एलिया प्रवादीन मागलें ताका मेळ्ळें. ह्या वेळार आहाबाची बायल जेजेबल ह्या आमच्या एलिया प्रवादीचेर रागान ताका धांवडायता. आणि ती अशें म्हणटा, फाल्यां ह्याच वेळार तुजी हांव तकली कातरता. जेजेबल राणी, कित्याक तिका साध्य आसलें, ती राणी, तिणें सांगिल्लें बरी राय करतलो, त्या देखून तिका साध्य आसलें. देखून ती एका दुताक धाडून एलियाक सांगता, फाल्यां ह्याच वेळार तुजी हांव गोमटी कातरता. कित्याक म्हज्या देवाच्या
ಪ್ರವಾದಿಯಾಗ ತುವೆ ಜಿವೇಶಿ ಮಾರ್ಲೆ एकल्याक दोगांकडे 450 प्रवाद्यांक तुवें जिवेश मारले देखून फाल्यां ह्याच वेळार तुजी हांव तकले कातरता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, दुस्मान एलिया प्रवादेक नाश करूंक भायर सरलो, पूण निजा देवाचेर भरोसो दवरलो एलिया प्रवादी होरे पर्वताक धांवताकय. ಶತ್ರುಗಳು ನಿನ್ನನ್ನು ಮುತ್ತಿ ಬಂದರು ಭಯ ಪಡಲೇಬೇಡ. ಸಂಗ ಶತ್ರುಗಳು ನಿನ್ನನ್ನು ಮುತ್ತಿ ಬಂದರು ಭಯ ಪಡಲೇಬೇಡ. ಕ್ಷಮಿಸಿ ನೀನು ಸ್ತುತಿಸುವಾಗ ಜಯವೋ ನಿನಗುಂಟು. ಕ್ಷಮಿಸಿ ಕ್ಷಮಿಸಿ ನೀನು ಸ್ತುತಿಸುವಾಗ ಜಯವೋ ನಿನಗೆ ಉಂಟು. ह्या वेळार एलिया प्रवादी भियान धांवता. कित्याक जेजेबल राणीन ताच्या दुतांक धाडले एलिया प्रवादीक नाश करा म्हणून. देखून वो होरेब त्या पर्वताक धांवता, भियान म्हणले बरी तो धांवता, पूण देवाचेर फातयेन ताची कंडा सरली. कंडीत देव म्हाका सांडचो ना म्हणून फातयेन तो येता. आनी येता आसतना मोगाच्या भावान आनी भयणीनो ताका पुरासाण जाता. काय गुडो सडटा आसतना पुरवो सडटा आसतना ताका पुरासाण जाता. एका रुखा मुळार तो पडटा, देवा म्हाका तूं आपोवन व्हरो, म्हाका आनी जायना, म्हाका आनी जायना, म्हज्या दुस्पतांत म्हाका राख, म्हज्या दुस्पणांत म्हाका तूं राख, ह्या म्हाका तूं मरण दी म्हणून एलिया प्रवादी त्या रुखा मुळार बसोवन निराशेन मागणें करता. आनी ह्या वेळार मोगाच्या भावान आनी भयणीनो ताका तेंच न्हीद पडली. काय कित्याक सगळो दीस धांवल्लो, पुरासाण ताका जाल्ली, पोटाक कितेंच नातलें, पूण ताका देवाचेर खरो भावार्थ आसलो. देखून ते रुखा मुळार न्हिदल्या वेळार थंयसर एक देवदूत येता म्हणटा देवाच्या उतार. पयल्या रायाच्या 19व्या अध्यायात तुमी वाचल्यार ह्या अपुर्बाची गळी तुमकां मेळटा. रुखा मुळार न्हिदल्या एलियाक देवदूत उठयता. काय उठ आनी खा, उठ आनी खा म्हणटा तो देवदूत. आनी एलिया प्रवादी निराशेन आसलो, दुखान आसलो, बेजारान आसलो, भुकेन आसलो. एलिया प्रवादी देवाचेर फातयेन दवरले एलिया प्रवादी पळयता थंयसर भाजल्ल्यो भाकऱ्यो आसल्यो. काय आनी एका आयदनांत उदक तो पळयता. आनी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, भुकेलो एलिया ती भाकरी खाता, थंयसर आसलें उदक तो पियेता. इल्ली सकत मेळटा तरी ताका परतून होरेब दोंगराक चडचें तितली सकत नातली. परतून थंयसर आड पडटा आनी परतून ताका न्हीद पडटा. आनी थोड्याच वेळान तोच देवदूत परतून येता. काय आनी म्हणटा काय उठ आनी खा. परतून थंयसर भाकरी आसली, आयदनांत उदक आसलें. एलिया प्रवादी ती भाकरी खाता आनी तें उदक पियेता आनी सर्वेस्पराच्या त्या दोंगराक सोडून वेता. आनी थंयसर 40 दीस आनी 40 रात थंयसर तो करशिता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, देवाचेर ताणें फातयेन दवरली. देवान ताका निराशी करूं ना. भुकेल्या वेळार भाकरी दिली, ताणेल्या वेळार ताणें उदक दिलें. कशें इस्रायल प्रजेक देवान मान्ना दिवन कडपांतल्यान उदक दिवन पोसलें गी, तशेंच एलिया प्रवादीक देवाचेर भावार्थ दवरल्या त्या प्रवादीक तो त्या गुड्यार भाकरी आनी दूद दिवन ताका पोसता. कित्याक देवाचेर ताणें फातयेन दवरली. आमी तशेंच जायते फावटी कश्ट येता आसतना, दुस्मान आमचेर वेट्टा आसतना आमी निराश जाता. म्हाकाय मोर्न दी देवा म्हणून आमी म्हणटा, पूण देवाचेर फातयेन दवरल्या वेळार खंडीत हाचे तावण जैस जोडूंक आमकां साध्य जाता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमी ताची स्तुती करुया आनी गावया. ಮೇಲೆ ಮೇಲೆ ಸೋಲುಗಳು ನಿನಗೆ ಬಂದರು ನಿರಾಶೆ ಪಡಬೇಡ. ಸಂಗತ ಮೇಲೆ ಮೇಲೆ ಸೋಲುಗಳು ನಿನಗೆ ಬಂದರು ನಿರಾಶೆ ಪಡಬೇಡ. ಮರಣ ಗೆದ್ದ ಯೇಸು ನಿನಗೆ ಸೋಲಿನಲ್ಲೂ ಜಯ ಕೊಡುವರು. ಮರಣ ಗೆದ್ದ ಮರಣ ಗೆದ್ದ ಯೇಸು ನಿನಗೆ ಸೋಲಿನಲ್ಲೂ ಜಯ ಕೊಡುವರು. ಸ್ತುತಿಸಲು ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ. ಸ್ತುತಿಸಲು ಸೈತಾನನ ಓಡಿ ಹೋಗುವನು,
ಸ್ತುತಿಸಲು ರೋಗವೆಲ್ಲ ನೀಗಿ ಹೋಗುವುದು, ಸ್ತುತಿಸಲು ಸೈತಾನ ಓಡಿ ಹೋಗುವನು, ಸ್ತುತಿಸಲು ರೋಗವೆಲ್ಲ ನೀಗಿ ಹೋಗುವುದು, ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ, ಸ್ತುತಿಸಲು जय निनगे. जायते पटी आमच्या कुटुंबात वयले वयर कश्ट येतात, बेजाराय, कंत, दूख आमच्या कुटुंबात आसात. वयले वयर मेले मेले सोल वयर वयले दुखार येतात. कायले केल्यार लॉस, कायले केल्यार पोताक पावना, बेजाराय, दूख बघता. पूण मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, ह्या वेळार कुर्सार मेल्ल्या जेजूचेर आमी एक दिश्ट घाली तर, कुर्सांत वाळच्या त्या रक्ताचेर एक दिश्ट घाली तर जेजू आमच्या कुमकेक येता. तो आमचे खातीर सदनीत कन करता. म्हज्या आनी तुमचे खातीर हर एका दिसा तो रडता, तो मागता आपल्या बापा लागीं. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जेजूच्या जिणेचेर आमी दिश्ट घाली तर कितले कश्ट ताका आयले. प्रत्येक जाण ताच्या परगळजिण्या वेळार साबारान ताचें उतर आयकोंक इन्कार केले. साबार जाणांनी ताचो पाटलावी सांडले, तुजें उतर आयकोंक आमकां जावचें ना, तुजें उलोवणें विपरीत जालें, आमकां हें पळोवंक जावचें ना, आमकां हें आयकोंक जावचें ना म्हणून जायते शिस्त ताका सांडून गेले. आनी ह्या वेळार जेजू पेद्रूक विचारता, तुमी म्हाका सांडून येतात की? आनी ह्या वेळार जेजून म्हणचे पेद्रू सांगचे ते उतरां, सोम्या कोणा लागीं वचो आमी? तुजे लागीं आसात सस्नीक जिविताची उतरां, तुजे लागीं मात्र ती मेळटात, तुजे लागीं मात्र ती उतरां आसात. ती उतरां आमकां दुसऱ्या कोणा थावणी मेळची नात. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, सगळो आपणाचो भावार्थ पेद्रू जेजूच्या उतराचेर उसारलो आनी जेजूची उतर आयकोन त्या शिसांनी पाटलाव केलो, मात न्ही, जेजूक ते मोगाचे मुणीर जाले. लोकांनी ताका तिरस्कार केले, लोकांनी ताचे उतर आयकोंक इन्कार केले, शिसांनी ताचे उतर आयकले. जेजूक ते दळाय चिंत जावंक पुरो, ताणें भोगला जावंक पुरो, आणकी तांकां समजना न्ही गे, म्हज्या विशयान तांकां आणकी कळीत जायना न्ही गे म्हणून जेजून आपणा विशयान चिंतला जावंक पुरो. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, उपरांत जेरुसलेमान ताका कश्ट, कुर्साचें मरण, चाटयांचे मार, किळ्यांचे मार. देखून एक गीत अशें आसा, शिलुबे नोडिरी, शिलुबे रक्त नोडिरी, शिलुबे नोडिरी, शिलुबे रक्त नोडिरी, सन्न रक्तದ ಹನಿಯ ಗಾಯ ನೋಡಿರಿ, ಗಾಯ ನೋಡಿರಿ. त्या कुर्सांत वाळच्या त्या रागात म्हाका कसलो संदेश दिता. जेजूच्या त्या कुसाळांत वाळच्या रागात म्हाका कसलो संदेश दिता. देखून हांवें कुर्साक पळोवंक जाय, उबारले त्या कुर्साचेर एक दिश्ट घालूंक जाय. शिलुबे नोडिरी, शिलुबे रक्त नोडिरी म्हणया, शिलुबे नोडिरी, शिलुबे रक्त नोडिरी, सन्न रक्तದ ಹನಿಯ ಗಾಯ ನೋಡಿರಿ, ಗಾಯ ನೋಡಿರಿ. ಸಣ್ಣ ಸಣ್ಣ ರಕ್ತದ ಹನಿಯ ಗಾಯ ನೋಡಿರಿ, ಗಾಯ ನೋಡಿರಿ. ಶಿಲುಬೆ ನೋಡಿರಿ, ಶಿಲುಬೆ ರಕ್ತ ನೋಡಿರಿ. ಸಂಗತ ಶಿಲುಬೆ ನೋಡಿರಿ, ಶಿಲುಬೆ ರಕ್ತ ನೋಡಿರಿ, ಸಣ್ಣ ರಕ್ತದ ಹನಿಯ ಗಾಯ ನೋಡಿರಿ, ಗಾಯ ನೋಡಿರಿ. जेजूच्या कुसांत ते वाळच्या रागात म्हाका एक संदेश दिता. हांव तुजो मोग करता, हांव तुजें सांगातात आसा, हांव तुका सोडून वचना, हांव तुजो मोग करता म्हणून संदेश त्या कुर्सांत वाळच्या त्या रागात, जेजूच्या हातांत वाळच्या त्या रागात म्हाका दिता. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, म्हाकाय कश्ट येतात, म्हज्या कुटुंबांत कश्ट आसात, म्हाकाय निरासपण आसा. पूण ह्या आमच्या सोम्याचेर एक आमी दिश्ट घालुया, कुर्सायले त्या सोम्याचेर एक दिश्ट घालुया आनी आमी आमच्या दुस्मानाक बोगसून ताचेर फातीर दवरल्या वेळार खंडीत आमकां तें साध्य जातलें. कित्याक जेजूचें कुर्साचेर जेजूचें अंत्य जावना.
तिसऱ्या दिसा तो जिवन जालो, पुन्हा जिवन जालो, नव्यान तो आयलो. तशेंच कश्ट, दूख, बेजार येता आसतना थोडो तेंप आसतात, पूण आमच्या मागण्या मुखांत्र, जिरूच्या सक्ते मुखांत्र ताचे तोंड जैत वरोवंक आमकां साध्य जाता. देखून ताची आमी स्तुती करूया आनी म्हणया, गावया. ನಂಬಿದವರು ನಿನ್ನನ್ನು ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು, ಚಿಂತಿಸಿ ಕೊರಗದಿರು. ಸಂಗತ, ನಂಬಿದವರು ನಿನ್ನನ್ನು ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು, ಚಿಂತಿಸಿ ಕೊರಗದಿರು. ತಾಯಿಗಿಂತ ಮಿಗಿಲಾಗಿ ಯೇಸು ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸುವರು. ತಾಯಿಗಿಂತ ಮಿಗಿಲಾಗಿ ಯೇಸು ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸುವರು. ನಂಬಿದವರು ನಿನ್ನನ್ನು ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು, ಚಿಂತಿಸಿ ಕೊರಗದಿರು. ತಾಯಿಗಿಂತ ಮಿಗಿಲಾಗಿ ಯೇಸು ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸುವರು. जायते पोटी म्हजो घोव आसा, म्हजी बायल आसा, म्हाका मोग करची भुरगीं आसात, पूण आमी चिंता. आमकां इश्ट आसात, म्हजो इश्ट म्हाका सांडचो ना म्हूण आमी पाती येता. ताचेर आमी भरवंस दवरता. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, थोडे पोटी हे सत जायना. ನಂಬಿದವರು ನಿನ್ನನ್ನು ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು, ಚಿಂತಿಸಿ ಕೊರಗದಿರು. इश्ट जावं पुरो, आमच्या कुटुंबाचे जावं पुरो, थोडा काळ आमच्या सांगात आसतात. हुशार आसतना ती आमच्या सांगात आसतात. जर तर हांव पिडेन पडलो, जर तर हांव कश्टण आसा, म्हाका पळोवचे, म्हाका मेळोवंक येवचे कोणूच आसनात मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. पूण देवाचें उतर म्हणटा, एक आवय आपल्या भुरग्याक सांडीत तरी हांव तुमकां सांडचो ना. ತಾಯಿಗಿಂತ ಮಿಗಿಲಾಗಿ ನಾನು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸುವೆನು. एक आवय आपल्या भुरग्याक सांडचे आमकां पळोवंक दिसना. एक आवयक तो भुरगो कसलोय तो जावं दी, कशेंय तो आसूं दी, कशेंय तो दिसूं दी, पूण तो तिचो भुरगो मांसाचें मांस. त्या भुरग्याक ती कितेंच म्हणना, तो भुरगो मोजो, तिका मोगा आसो. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, देवाचे उतार म्हणटा, जर तर जल्म दिल्ली आवय आपल्या भुरग्याक सांडीत, पूण हांव तुमकां सांडचो ना. जैसे माता संभालती है, वैसा यीशु संभालेगा. सांगा म्हणया, जैसे माता संभालती है, वैसा यीशु संभालेगा. कभी भी ना छोड़ेगा, कभी भी ना त्यागेगा, कभी भी ना छोड़ेगा, कभी भी ना त्यागेगा. जैसे माता संभालती है, वैसा यीशु संभालेगा. सकट सांगता, जैसे माता संभालती है, वैसा यीशु संभालेगा. कभी भी ना छोड़ेगा, कभी भी ना त्यागेगा, कभी भी ना छोड़ेगा, कभी भी ना त्यागेगा. जैसे माता संभालती है, वैसा यीशु संभालेगा. एक आवय
आपल्या भुरग्याचो द्वेश करिना. त्या वैक तो भुरगो कसलोय जावं दी तो मोगा असो. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, देवाच्या उतार म्हणटा जेरोमाया अध्याय 1 ओळ 34, आवयच्या कुसव्यांत रसच्या दीस हांवें तुका विसला. आवयच्या कुसव्यांत रसच्या दीस तूं कोण म्हूण म्हाका कळीत आसा, तुजें नांव सयत म्हाका कळीत आसा. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, देवाच्या उतार इतलो एक आमकां भरवंसो दिता. पूण जायते फावटी आमच्या मोगाच्या मनशाचेर आमी पातयेर दवरता. म्हाका कळीत आसलें एक घडीत एक आवय बापायक एकलोच पूत तो बारीस्त ग्रेस्त बापूय बायल्या गांवांत आसलो. मस्त पयशे धाडटलो. भुरग्याक जायते पयशे आसले. खावंको माझ्या मरोवंको मस्त पयशे आसले. एकलोच पूत. कॉलेजीक येताना तो काळार येतालो. मस्त वर्साचे पयलेचे घडीत जायते इश्टांक मस्त खाण खावोवचें. व्हडल्या व्हडल्या हॉटलांत, कोड्याळांत हॉटलांक कांय उणें ना, व्हडल्या व्हडल्या हॉटलांक दोनपारां जेवण हांकपाचें. जायते पयशे आसले मुळे हांवें तुमकां आवय इसले बरे पयशे दितली, बापूय इसले बरे पयशे धाडटलो. मोगान म्हूण पळयलें कित्याक आमच्या म्हाताऱ्या प्रायर तो आमच्या गरजेक पावता, आमकां सांबाळटा, आमकां राखता म्हणल्यार आशेण ती आसले. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, फर्स्ट इयर जाली, डिग्री सेकंड इयर जाली, उपरांत ड्रग्साची लिमायत मेळ्ळी ताका. ड्रग्स थेवंक ताणें सुरू केलें कित्याक पयशे आसले. कितलेय पयशे ताका दिवंक साध्य आसले. दीस गेल्ले बरे, वर्सां गेल्ले बरे, ड्रग्स तो गुलाम जालो. आनी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, नेमाने घरच्यांक कळी जाताना ताका पयशे दिवचे रावयल्या वेळार सोरपान ताणें सुरू केली. कित्याक ड्रग्साक मस्त पयशे जाय आसले. पयशे नातले, सोरपान ताणें सुरू केले. उपरांत जेलांत ताणें पडचें पडलें, ह्या जेलाक ताणें वचचें पडलें. आवय बापेचो विपरीत मोग. कित्याक मुखल्या दिसांनी म्हाका तो पळयतलो, आमच्या म्हातारपणार तो म्हाका पळयतलो म्हणलें एक आशेन इसरल्या पुरा दिलें. पूण मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, ताच्या निमाणे घडये पूत तांकां पावोंक ना. ताच्या कश्टा वेळार पूत तांकां सांगात नातलो. कित्याक थोडे फावटी अशें जाता, ನಂಬಿದವರು ನಿನ್ನನ್ನು ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು ಚಿಂತಿಸಿ ಕೊರಗದಿರು. ನಂಬಿದವರು ನಿನ್ನನ್ನು ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು, ಚಿಂತಿಸಿ ಕೊರಗದಿರು. ತಾಯಿಗಿಂತ ಮಿಗಿಲಾಗಿ ಯೇಸು ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸುವರು. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, सबाजन आमच्या गरजेक पावतात म्हूण आमी आशेवन आसता. पूण निमाणे घडये ते खंडीत आमकां मेळनात. पूण देवाक आमच्या विशयांत कळीत आसा. इजाया प्रवादी 49 अध्याय 16वी ओळ म्हणटा, तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळवेचेर लिखून आसा. म्हळ्यार म्हजें नांव ताका कळीत आसा. म्हजे विशयांत ताका सगळें कळीत आसा. म्हजे विशयांत तो सगळें जाणा आसा. त्या देखून हांवें कत करची गरज ना. तोच म्हज्या सांगाता आसा. म्हजें नांव सयती ताणें ताच्या हाताच्या ताळवेर बरयलां. देखून हांवें कंत करची गरज ना. इजाया प्रवादी 41 अध्यायांत सांगता, भिये नाका, हांव तुजें सोवें आसा. घाबर नाका, हांव तुजो देव. भिये नाका, हांव तुजें सोवें आसा. घाबर नाका, हांव तुजो देव. सकळ आमी सांगाता म्हणया, इजाया प्रवादी 41 अध्याय, भिये नाका, हांव तुजें सोवें आसा. तुझे सवय आसा. घाबर नाका, खबर नका, हांव तुजो देव. हांव तुजो देव. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमी भियेवची गरज ना. आमचें नांव बरयलेलो, आमचें नांव जावन आसलो, देव आमचे सांगात आसा. आमच्या विशयांत सकड कळीत आसलो, देव आमचे सांगात आसा. कित्याक ताका आमचें नांव मात्र न्ही, आमची सगळी परिस्थिती तो जाणा आसा. आमच्या कुटुंबाची सगळी परिस्थिती तो जाणा आसा. ताका सकड कळीत आसा. त्या देखूनच आमी ताचेर भरोसो दवरूंक जाय. ताचेर आमी पातयेन दवरूंक जाय. देखून आमी उबे रावया. एक आमी ताची स्तुती करुया, उपरांत आमी गीत गावया. हालेलुया, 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 ला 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 ले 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 हालेलुया, हालेलुया, ला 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 ले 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 हालेलुया, हालेलुया. Come Holy Spirit, touch them, Jesus.
Heal them from all their sickness, Lord Jesus. Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit. Touch them. Hallelujah, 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 hallelujah. एक गीत गावणू ताची आम्ही स्तुती करूया. ताळयो आम्ही पेटया. Vici, mocto devaso, vici, mocto devaso, vici, mocto devaso, moga japaso. Bovus, hatai pavana, bogun, tarkai kalana, boru, ponsai melana, moga japaso. Vici, mocto devaso, vici, mocto devaso, vici, mocto devaso, moga japaso. Bovu, hatai melana, bogu, tarkai kalana, boru, ponsai melana, moga japaso. Vici, mocto papaso, vici, mocto papaso, vici, mocto papaso, moga japaso. Bovus, hatai pavana, bogu, tarkai kalana, boru, ponsai melana, moga japaso. Moga japaso, moga japaso. Organ tuka sumya Jesu. Organ tuka sumya Jesu. Hoglap tuka sumya Jesu. Stuti tuka sumya Jesu. Aradan tuka sumya Jesu. Wandan tuka sumya Jesu. Naman tuka sumya Jesu. Jai Jai tuka sumya Jesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Wadadana आम्ही स्तुती करूया. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. दायकन बसात. देव आमच्या मोगा असो. तो आमच्या संगाता रावोंक आशेता. तो आमच्या संगाता आसा. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, ताका हांवें म्हज्या काळजाचें दार उक्तें करूंक जाय. देव म्हाका मोगा असो. तो सदांच म्हज्या सांगाता रावंक आशेता. पूण हांव तयार आसूंक जाय. जेजू म्हाका मोगा असो. म्हजी सांगात आसा रावंक तो आशेता. पूण म्हाका ताणें म्हजे थंय येवची आशा आसा गे, खुशी आसा गे. वाजेनात आमी पळयता जायत्या जाणांक जेजूक पळोवंक जावं पुरो. जेजू तेच्या सांगात रावंक आशा आसली. थोड्यान ताका इन्कार केल्यार जायत्या लोकांक जेजू मोगाचो जाल्लो. कित्याक तो कोणाकय व्यत्यास करनाटलो. सगळेक मोगान तो लेखतलो. सगळे कडेन मोगान तो उलयतलो. ताच्या उतरां मुखांत साबारांक ताणें आकाशीत केल्लें. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजू ताच्या सांगात रावंक जाय म्हूण ते आशिल्ले. प्रत्येक जावन जाक्केव जेजूक पळोवंक तो आशेतलो. जेजू विशयां ताणें जायतें आयकल्लें. ह्या मनशाक हांवें पळोवंक जाय, ह्या व्यक्तीक हांवें पळोवंक जाय म्हूण तो आशेवन आसलो. आनी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, एक दीस जेजू ह्या जाक्केवाक मेळटा. जाक्केवाक ताचे पातकी जिणी सांडून नवी जिणी जियोंक आशा आसली. तो एक सुंकागार जावन आसलो. आमकां कळीत आसा एक पब्लिकान तो जावन आसलो. पब्लीक पातकी तो जावन आसलो. लोक ताका इन्कार करतलो. हांवें ह्या मनशाक पळयलें तर, हांवें ताचे आशिर्वाद घेतले तर तो म्हाका बरें करीत, म्हजी जिणी नवी करयेत म्हणून एक आशेन जाक्केव जेजूक पळोवंक आशेता. आनी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, देवाचें उतार म्हणटा लुकाच्या 19व्या अध्यायांत, जाक्केव मोठो जावन आसलो.
जेजूक पळोवन ताका साध्य जावना कित्याक जेजूच्या भोंवारी जायतो लोक आसलो देवाची शुभ वार्ता आयकूंक हारी हारेने म्हणले बरी जेजूच्या फाटल्यान लोक येवन आसलो देखून जाक्यो मोठो जाल्ल्यान जेजू ताका दिसोंक ना जेजूच्या भोंवारी लोक आसलो आनी ह्या वेळार तो एका रुखाक सोडटा थंय ताणपूण ह्या सोम्यांक पळोवया थंय ताणपूण ह्या मनशाक पळोवया म्हणून आशेवन रुखाक सोडल्या वेळार जेजू ताच्या नांवान आपयता कित्याक देवाच्या उतार म्हणटा आमच्या हर एकल्याचें नांव ताका कळीत आसा आमच्या हर एकल्याची चिणी ताच्या मुखार उक्ती आसा जे कितें आमी गुटाण करता जे कितें आमी लिपोवन दवरता तें ताका सकड कळीत आसा देखून जेजू जक्केवाक नांवान आपयता जक्केवा सकला हे आज म्हाका तुज्या घरा रावोंक आसा मोगाच्या भावान आनी भयणीनो पयस तावन एक पळोवन ताचे तावन एक आशिर्वाद घेवया म्हूण आशिल्लो जक्केवाक जेजू ताच्याच घरांत घेवचे एक भाग आनी ह्या वेळार जेजूक जक्केव स्वागत करता ताच्या घरांत आनी जेजू ताका आणखी आशिर्वादांनी भरता तो ताचे पातकी जिणे वळखता नवी जिणे जियोवंक आरंभ करता कोणाक हांवें मोस केला तर 4 वांट्यांनी पाटे दिता कोणाक हांवें लुकसाण केलें तर अर्दो वांटो असो दुबळ्याक हांव वांट्टा म्हणून पातका ताचे वळखता जेजू तावन आशिर्वाद घेता जेजूक स्वागत करता आनी जेजू त्या घराक साल्वसांव दिता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जक्केवान जेजूक स्वागत केलो हांवें जेजूक स्वागत करूंक आसा मागण्या ताका आमी स्वागत करता कुमगारान तो आमच्या काळजांत येता पूण ताका नीज काळजान भावार्थान आमी कितले फावटी ताका सेवला त्या सक्रामेंताच्या जेजूक कितले फावटी भावार्थान स्विकार केला जेजूक म्हज्या घरा बसरी हांवें व्हेला गे ताका म्हज्या काळजांत हांवें स्वागत केला गे ताका म्हजें नांव कळीत आसा म्हजी सगळी हिस्ट्री ताका कळीत आसा म्हजे विशयान हर एक संगती तो जाणा आसा पूण ताचे विशयान जाणा जावंक हांवें प्रयत्न केला गे देवाचें उतार हांवें वाचलां गे आज जेजू म्हाका आनी तुमकां हेंच एक सवाल विचारता हांवें तुज्या घरा येवंक तुका खुशी आसा गे जक्केवाच्या घरा जेजू गेलो पावलाक ताणें सावलाक ताणें पावल जावन परिवर्तन केलें म्हजें थंय कसलें म्हणजे परिवर्तन साध्य आसा गे देवाचें उतार आयकून पवित्र सक्रामेंत घेवन म्हजें थंय कसलेंपणी व्यत्यास बदलावन येवंक साध्य आसा गे मोगाच्या भावान आनी भयणीनो ह्या नव्याना मुखांत्र साबार जाणां जेजू थंय आकाश जाल्यांत साबार जाणांक जेजू आतां पळोवंक आसा एक घडी बरें आमच्या दोळे धांपया आमच्या मोतीच्या सकडी रादी ह्या सोमेच्या पांया तळ आमी दवरया ताका सकड कळीत आसा तरी मौनपणी आमच्या मनांतच ह्या सोमये कडेन आमी उलोवया एक घडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया बूक काही हातांत आसल्या सकयल दवरया आमच्या मोतीच्या पडद्यार ह्या जेजूक आमी हाडया आमचे सकड कश्ट दूख बेजार ताका सांगया सदांच म्हजे सांगाता तो राव जेजू तूं म्हज्या काळजांत राव जेजू म्हज्या कुटुंबांत आसलें सगळें वायटपण तूं पयस कर म्हूण त्या जेजू लागीं आमी मागया आमचो उजवो हात आमच्या हड्ड्यार आमी दवरुया आमचो उजवो हात आमच्या हड्ड्यार आमी दवरुया ह्या जेजू लागीं आमी मागया आमची पिडा आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या सर व्यक्तीची पिडा आमच्या मोगाच्या व्यक्तीची सर पिडा पयस कर जेजू कुड्यांक तुवें दीस दिली कोडकारांक तुवें नितळ केलाय जायत्यांक तुवें बरें केलाय आरेगाराच्या पिडेस्ताकी तुवें बरें केलाय मोगळा जेजू म्हज्या कुटुंबांत असलेंच एक नव्या सावत कर असलेंच एक आजाप तूं आसा कर म्हण त्या जेजू लागीं आमी मागया आमचो पात्रोनो संजुता देव आमचे खातीर विणाती कर म्हण आमी मागया
जायत्यांक आपडल्या जेजूको अर्गांचें गीत आमी गावया. अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा तुझो बाळ बोला व्हडा आनंद अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा. असले उपकार सदांच आमचे ते करूंक ताचे कडेन आमी मागया. आतां कुंभकाराक आयिल्ले बरी 2 लायनींनी मुखार येवचे. ह्या वेळार आमी पवित्र आत्म्याचें गीत गावन आमकां आमी मागोया. स्वादिकात्म्या पवित्रात्म्या वेगीच तूं देवोन ये. स्वादिकात्म्या दैविकात्म्या म्हजे थंय रावोन ये. स्वादिकात्म्या पवित्रात्म्या वेगीच तूं देवोन ये. स्वादिकात्म्या दैविकात्म्या म्हजे थंय रावोन ये. बापान पाठयलेल्या पवित्रात्म्या जेजून बासायलेल्या पवित्रात्म्या धनदूतांक दय दिल्ल्या पवित्रात्म्या प्रभाद्यं प्रेरन्तु पवित्रात्म्या. स्वादिकात्म्या पवित्रात्म्या वेगीच तूं देवोन ये. स्वादिकात्म्या दैविकात्म्या म्हजे थंय रावोन ये. स्वादिकात्म्या पवित्रात्म्या वेगीच तूं देवोन ये. स्वादिकात्म्या दैविकात्म्या म्हजे थंय रावोन ये. विस्मित बुद्धीना पवित्रात्म्या जिविताची झर पवित्रात्म्या भलायकी दातारा पवित्रात्म्या सदां काळजी येवच्या पवित्रात्म्या. स्वादिकात्म्या पवित्रात्म्या वेगीच तूं देवोन ये. स्वादिकात्म्या दैविकात्म्या म्हजे थंय रावोन ये. स्वादिकात्म्या पवित्रात्म्या वेगीच तूं देवोन ये. स्वादिकात्म्या दैविकात्म्या म्हजे थंय रावोन ये.
अंकाराची मोड मुझेर मांडल्या कष्टाच्या आवरात उपलीव थकला भरवशा किरणा तू उजवाड पाक सर्गी बंद्राक्षा भी भरून पाव स्वादितज्ञा पवित्रज्ञा वेळीस्तु देवोनी स्वादितज्ञा दैविकज्ञा मुझे तैरावोगे स्वादितज्ञा पवित्रज्ञा वेळीस्तु देवोनी स्वादिकज्ञा दैविकज्ञा मुझे तैरावोगे स्वादिकज्ञा पवित्रज्ञा वेळीस्तु देवोनी स्वादिकज्ञा दैविकज्ञा मुझे तैरावोगे Alleluia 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 आमचेर केले उपकार करपाक आमी पवित्र आत्म्याक आमचेर धाडिल्ल्याक ताका आमी जेजूक आमचें स्वागत हालेलुया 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 मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो पवित्र तेला मुखांतर आमचेर आमी पवित्र आत्म्याक येवकार मागला जेजूक आमच्या काळजांत आमी स्वागत केला पोचू जेजू सदांच आमच्या काळजांत रावों दी आमकां एक नवी जिणी आरंभ करूंक नवी जिणी जियोंक तो मजत करूं दी ज्या केव्हाक परिवर्तन केलो जेजू सदांच आमच्या काळजांत रावों दी आनी आमचें तें परिवर्तन हाडून दी म्हूण आमी मागया ताचे आशिर्वाद घेवंक आमकां आमी आयती करुया Sacramenta sastagnaman koruya purvilyatya rupa bodha novyoriti adarya solvon vecha Bavarkaci Bordilia Zashem Bapa Tashem Suta Ullasani Sutiza Podvi Maima Sasna Sasna Yekastarya Arsita Tukadorga Jasvirita Samasa Inavarya
करुया. येसू मिया जेजू क्रिस्ता, ह्या वेचे सक्रामेंता काल तुज्या कश्ट सोगडास तुवें आमकां सोडला. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी भोगी सारको. तुजे कुडीचे आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तराक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेता आनी राज करताय ससनाच्या ससना. मोगाच्यानो देवान आमचेर वतल्या आशिर्वादां आमकां केल्ल्या बऱ्यापणाक देवाक आमी अर्घां दिवया, स्तुती आमी गावया. आसून नासून संतोशान ताळयो पेटोवन सुमयाक स्तुती आमी गावया, अर्घां दिवया. तुका सुमया हांव अर्घां दिता, तुजी विचित्रत्यांनी येता. तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदां सरसून नावारता. तुका सुमया हांव अर्घां दिता, तुजी विचित्रत्यांनी येता. तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदां सरसून नावारता. तुका सदां सरसून नावारता. ओंकार मोरी आशीर्वाद आमकां. भगीन क्रिस्ताचे कृपेनिवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले पापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. दिव्यवाणी